भाग्यवंत कुर्साची फिरगज कुर्ला होली क्रॉस चर्च कुर्ला हांगाचे मनादीक बाप रॅन आलेक्स हांणी म्हाका उलो दिलो जावन आसा. दैवीक उलो रेतीर मंदिरांत हांवें ह्या फिरगजकारांक तुमकां फिरगजकारांक रेतीर दिवंक ह्या इंटरनेटा द्वारे आमी सांगाता मेळटा. आमी दैवीक उलो रेतीर मंदिर मुलकी मँगलोर हांगासर आसा तरी हांगा तावन आमी कुर्लाच्या भाग्यवंत कुर्साच्या फिरगजच्या सर फिरगजकारांक आमी मेळटा. आमी सांगाता मेळोन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन भोवपय सक्रांतीचें आराधन करून ही रेतीर आमी करया. 2 दिसांची रेतीर जाली. आज 11सो दीस. आयच्या दिसा देवाची विशेष कृपा आमी जोड घेवच्या खातीर सुरवेर आमी दैवीक काकुतीचो तेर्स केवल एक खण गावून आमी देवाची काकूत मागून घेवया. देखून क्रुसिफिक्स आमच्या समोर आसा. जेजू कुर्सार उमकाळटा त्या क्रुसिफिक्साचेर दिश्ट कंसोवया. दोळे दांबून जेजून कुर्सार उमकाळलेलें दृश्य आमच्या दोळ्या मुखार हाडया आनी एक खण दैवीक काकुचो तेर्स आमी म्हणया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सोडवोंदारा जेजू क्रिस्ताची कुडानी रग आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपूर्णा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आमारा काकूत आमची कर. ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आमारा काकूत आमची कर.
ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बलवंता ये भाग्यवंता मारा काकुतं अकरेचे मागणे. सासनाच्या देवा, तुजे थंय अंत नातलेली काकुतू आनी सारा नातलेल्या दयाळयाचें दिर्वें आसा. आमचेर तुजी काकुतू वाडय. कश्टांच्या वेळार आमी निराश जायनाशें कर. बगार व्हडा पातयेणेन तुज्या पवित्र कुशेक खालती मान घालिशें कर. आमेन. काकुतीचें मागणे. काकुदारा बापा, म्हजी पातक्याची काकूत कर. हांवें म्हज्या पुर्वजांनी आवय बापायन आनी भाव भयणींनी केल्ल्या पातकां खातीर म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या खंयच्याय सांद्यांक तूं शिक्षा लायनाका. घाल बापा तुजी बिरमतीची दिश्ट म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर्व सांद्यांचेर आनी येदोळस आमचेर आयिल्ल्या सर्व अनवरांतलें पिडेंतलें खंती बेजारांतलें आमकां सुटका दी. तुज्या पुता जेजूच्या भोव पवित्र आनी आमोलीक रक्तान आमकां धुवन नितळ कर आनी तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर. आमेन. दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांत पान नंबर 17 दैवी काकसो तेर्स आनी दैवी काकुतीची मागणी आसात. मोगाचेनो, देवाची काकूत देवाची कृपा आमकां सांगाता मेळयता ही रेतेर करूंक. ह्या रेतेरेचो उद्देश जावन आसा कुर्सायिल्ल्या समिया जेजू क्रिस्त थंय आमी एक जायजय ताज्या पुनर्जिवंतपणाची पदवी आमी आपणायजय. साम पावल आमकां म्हणटा रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या वस्वरांत, कोण म्हाका म्हज्या समियाच्या मोगांतलो मेकळो करूंक सकात. हू कॅन सेपरेट मी फ्रॉम द लव ऑफ गॉड. हिंस बगणा एका गिता मुखांतर आमी गावया. आमच्या दैवीक उलो रेतीर मंदिराचो बूक डिवायन मेलोडीज डिवोशनल सॉंग बुक पेज नंबर 171 हिम नंबर 6 हिंदींत आसा हें गीत. मैं कभी तुम्हारा साथ ना छोड़ूंगा. मैं कभी तुम्हारा साथ ना छोड़ूंगा. मैं कभी तुम्हारा साथ ना छोड़ूंगा. दुनिया के अंतिम क्षणों तक साथ रहूंगा. आंधी हो चाहे तूफान हो संग चलूंगा. मैं कभी तुम्हारा साथ ना छोड़ूंगा. मैं कभी तुम्हारा साथ ना छोड़ूंगा. की कोख में जब तुम थे मैंने तुमको चुन लिया. माँ की कोख में जब तुम थे मैंने तुमको चुन लिया. तुमको सवारा दिल में बसाया प्रेम पार दिया. तुमको सवारा दिल में बसाया प्रेम पार दिया. तुम मेरे हो मेरे लिए हो तुम हो मेरे लिए. बस तुम मेरे लिए. मैं कभी तुम्हारा साथ ना छोड़ूंगा. मैं कभी तुम्हारा साथ ना छोड़ूंगा.
जीवन मैंने तुम्हारे खातिर कर दिया कुर्बान। जीवन मैंने तुम्हारे खातिर कर दिया कुर्बान। जीवन तुम्हारा प्रेम है मेरा क्रूस पे बलिदान। जीवन में तुम्हारा प्रेम है मेरा क्रूस पे बलिदान। मनुष्य बनकर तुम्हें बचाया, मैं हूँ तुम्हारे लिए, बस तुम मेरे लिए। मैं कभी तुम्हारा साथ ना छोड़ूंगा, मैं कभी तुम्हारा साथ ना छोड़ूंगा। दुनिया के अंतिम क्षणों तक साथ रहूंगा। आंधी हो चाहे तूफान हो संग चलूंगा, मैं कभी तुम्हारा साथ ना छोड़ूंगा। मैं कभी तुम्हारा साथ ना छोड़ूंगा। कितलीं आबोरपळीचीं भोगणां जावन आसात. सोम्या हांव केदींच तुजो सांगात सोडचो ना. साम पावल आमकां म्हणटा गालात घरां बरयल्या पत्रांत 2ऱ्या वस्वरांत 20व्या वडीर त्या भाग्यवंत कुर्साचेर तो दिश्ट लावन म्हणटा. भाग्यवंत कुर्साची फिरगस आमची भाग्यवंत कुर्साच्या सावळे काल आमी जेवन आसा. साम पावल आमकां म्हणटा म्हजी कूड सोर ताच्या वनवण्या सवें, म्हज्या कुडीच्या सोर वनवण्या सवें म्हजी कूड हांवें त्या खुर्साक खेळायल्या. जर तर आज हांव जियेता हांव न्ही भगार क्रिस्तस म्हजे थंय जियेता. इतलीं आपुरबायेचीं उतरां. करेस्माच्या काळार आमी आसा, प्राचीत काळार आमी आसा. वी आर इन द लेंटन सीजन. This is the goal of our Lenten observances. We nail to the cross. We nail our body with all its desires to the cross of Jesus. That we allow Jesus to live through us. आमचे द्वारे सोम्यान जियेसे. देखून आमची कूड, आमचें मन, आमचें काळीज, आमचें म्हणलें जिवीत, आमचें आस्त बदीक, आमचें कुटुंब, आमचो व्यापार वैभट, आमची शेतां भाटां, आमचें म्हणलें कितें आसा, आमचे येवजण्यो आनी आमचे ध्येय, आमच्या जिवितांत आमचे शेवट सगळे सोम्याक आमी समर्पण दिवया. लेट अस सरेंडर एवरीथिंग टू द क्रॉस ऑफ जीसस विथ दिस हिम. L27 ऑन पेज नंबर 170. 170 पान नंबर आनी गीत नंबर L27 ऑन दैवीक गायना कोंकणी भक्ती गितां. असले बूक जायचे जाल्यार तुमी आमच्या वेबसायटीक गेल्यार www.dccmulki.in हांगासर तुमकां ऑर्डर करूंक जाता. तुमच्या घरा येवन ते पावता. समर्पिता जेजू म्हजें हें जिवीत. समर्पिया आनी जेजू कशें आमकां गूण करता, कशें आमचेर आशिर्वाद घालता, कशें आमकां हर एक संगतीनी समृद्धी, ग्रेस्काय, बेसांवां सगळें फाव करता तें आमी अनुभव करया. समर्पिता जेजू मुझे है जीवित, सांडून पातकी जिनी नितळ माका कर. समर्पिता जेजू मुझे है जीवित, सांडून पातकी जिनी
नितळ म्हाका कर. घे सोमिया घे तू म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. संकट सांगा आता म्हणया. घे सोमिया घे तू म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. संपूर्ण तरान समया समर्पण दिवया. समयाचो मोग समयाचो संतोष समयाचे आशीर्वाद तुमच्या जिवितांत व्हाळून येतले. जिनियेंतल्या घडीता एकसुरो हांव जाला, निरासपणांत हांव आसा. तूंच म्हजो भरवसो दी, तूं म्हाका आसरो बुजवून म्हज्या आत्म्याचो. जिनियेंतल्या घडीता एकसुरो हांव जाला, निरासपणांत हांव आसा. तूंच म्हजो भरवसो दी, तूं म्हाका आसरो बुजवून म्हज्या आत्म्याचो. दोन्ही हात वयर करी आनी म्हणया. घे सोमिया घे तू म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. संसारी कुशाला एक सोमिया हांव भुल्लो, तुका विसरून जियेलो. पातकाच्या झाडांत हांव सांपडोन आसा सोमिया, काकूत मुझे तूं दाखय. संसारी कुशाला एक सोमिया हांव भुल्लो, तुका विसरून जियेलो. पातकाच्या झाडांत हांव सांपडोन आसा सोमिया, काकूत मुझे तूं दाखय. घे सोमिया घे तू म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका, जिवीत मुझे दिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका, जिवीत मुझे दिता तुका. काळीज मुझे दिता तुका, काळीज मुझे दिता तुका. Whatever the Lord touches becomes so beautiful. In the beginning, when the Lord God created the heavens and the earth, He created everything beautiful. Let us surrender our lives to the Lord. आमकां आमी संपूर्ण तरान समयाक समर्पण दिया. विशेषान आमचे तात्वार जर तर आमकां काम ना, आर्थीक अडचणी आसा, आमकां रीण आसा, आमी इन्वेस्टमेंट केल्ले पयशे खंय हांगासर सांपडल्यात, आमी पयशे दिल्यात त्या फ्लॅट नांवार जावना, धाकल्या समानांत गांवांत जाग्याची विलावरी जावना, एकामेका राजी संधान जावन जागो वांटो जावना. मेळत जाय आसलें भाव भयणी मदें, बाबांवा मदें, कुटुंबाच्या सांद्या मदें, दायच्या मदें तें मेळोंक ना. सगळें देव फाव करतलो. परगांव वचोंक आसा विशेष, आनी एका गांवांत वचोन सेटल जावंक आसा, मायग्रेट जावंक आसा. देव हर एक संगती तुज्या जिवितांत बरो करतलो. तर आतां देवाचें उतर आयकूंक येता आसतना आमी पवित्र आत्म्या खातीर लालयोन मागया. काळीज म्हजें ताणेलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका. म्हाका जेन्ना पवित्र आत्म्यान आमी भरोवन देवाच्या हाजरपणांत आमी प्रवेश जावया. लेट अस एंटर इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड, being anointed with the Holy Spirit. When you are anointed with the Holy Spirit, you experience the presence of God. Then surrender everything of yours, especially your needs, your anxieties, your worries, your fears, your tensions, your burdens to the Lord. And the Lord will make your life beautiful, full of
blessings and prosperity, spiritual and secular prosperity. God will give it to you. So thirst for God from the bottom of your heart. काळीज म्हजे तांदेला तुका, मोहन म्हजे आशेला तुका. ह्या दैवी गायनाक कोंकणी भक्ती गितांत आसा पान नंबर 133 133 J4 J4. काळीज मोजे तानेला तुका, मन मोजे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. ये तू दुनिया, ये तू सोनिया, ये तू धनिया, ये तू सौम्या. पावय म्हाका त्या सर्गींच्या सुका. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेजता. अंतरजाळाचेर रेते दिता आसतना देव बरो दीस म्हणचेंगी, देव बरी सांज म्हणचेंगी, देव बरी सकाळ म्हणचेंगी म्हण कळना. कित्याक अंतरजाळाचेर हांव प्रवचन सरमाव दिता आसतना तुमी हें प्रवचन पळोवचें आनी आयकोवचें. सकाळीं जावंक पुरो, दनपारां जावंक पुरो, सांजेर जावंक पुरो, खंयच्याय घडये जावंक पुरो. तरी देव ताच्या कृपेंत आमकां सगळ्यांक सांगाता हाडटा. देव आमच्या लागीं उलयता. देव ताची लिसांवां आमकां शिकयता, ताचे संदेश आमकां दिता. ताच्या उतरांतय देव म्हाका तुका आध्यात्मीक वाडवळ दिवंक आशेता. आमी करेजमाच्या काळार आसा. करेजमाचो काळ प्राच्यताचो काळी आमी म्हणटा. द लेंटन सीजन. अँड दीस लेंटन सीजन इज अ सीजन ऑफ ग्रेट ग्रेस. देवाच्या विशेष कृपेचो काळ. ह्या कृपेच्या काळार आमी आध्यात्मीक वाडावळ जोडीची जाल्यार 3 संगती भोव गरजेच्यो. लीन ऑन जीसस, लिसन टू जीसस अँड लर्न फ्रॉम जीसस. सोम्याचेर आधारून जियोवचें, सोम्याक आयकोवचें आनी सोम्यान जियेल्ल्या जिणेंतान शिकचें. आदारचें म्हणजे आधारून जियोवचें, आयकोवचें आनी शिकचें. सोम्या थावन आमी शिकया. आज कुर्ला भाग्यवंत कुर्साच्या फिरगजेन रेतेरीचो 3रो दीस. ह्या 3ऱ्या दिसा आमी विशेश रितीन नियाळ करया. आमच्या करेजमाच्या काळाचो उद्देश, ध्येय, शेवट कितें. आमच्या प्राच्यताच्या काळाचो शेवट ध्येय जावन आसा सोम्या जेजू क्रिस्ताचें कुर्साचें मरण आनी ताच्या मरणांतय आमकां मेळचें पुनर्जिवंतपण. द क्रुसिफिक्शन ऑफ जीसस अँड द रिजल्ट ऑफ द क्रुसिफिक्शन इज द रिजरेक्शन. आमचो ध्येय स्पश्ट आसा जंय. सोमी जेजू कुर्सार मेलो त्या निमाण्या शुक्रारा दिसा आमी त्या निमाण्या शुक्राराक निमाणो म्हण आपयता. म्हाका तरी तो शब्द बरो लागना. निमाणो, निमाणो म्हळ्यार अक्रेसो, द लास्ट. इट इज नॉट द लास्ट फ्रायडे, इट इज द गूड फ्रायडे. सगळ्या संवसारभर जेजू मरण पावल्या दिसाक गूड फ्रायडे म्हणटात. थोड्यांक तेंय बरें लागना, कित्याक जेजू कुर्सार मेलो आनी आमी बरो दीस म्हणटा. तो बरो दीस न्ही, तो एक पाड दीस, दुखांचो दीस, कश्टांचो दीस, पाशांवाचो दीस. तरी आमी त्या फ्रायडेक बॅड फ्रायडे, सॉरोफूल फ्रायडे,
मॉर्निंग फ्रायडे म्हण आमी आपणाव आमी म्हणटा तो गूड फ्रायडे. वय कित्याक तो गूड फ्रायडे? समया जेजूक तो एक पाड शुक्रार, तो एक दुखांचो, कश्टांचो, पाशांवांचो, मरणाचो शुक्रार. पूण ताच्या कश्टांतय, ताच्या पाशांवांतय, ताच्या कुर्साच्या मरणांतय आमकां सगळ्या मनशा कुळाक बरेंपण लाभलां. सर्ग उक्त जाला, देवा लागीं आमी राजी जाल्या, आमच्या पातकांचे आमकां बक्षणें मेळना, पुनर्जिवानपणांत आमी भागीदार जाता देखून आमकां सगळ्यां तो बरो दीस देखून आमी म्हणटा ताका बरो शुक्रार, पवित्र शुक्रार देवान आमकां सडवण फावो केल्लो वर्तो भागी दीस शुक्रार जावन आसा. हो शुक्राराचो दीस स्वामी जेजू कुर्सार मेल्लो दीस जावन आसा पास्कांचो दीस, जुदेवांचो पास्कांचो दीस. त्या पास्कांच्या दिसा स्वामी जेजू कुर्सार मेलो. पास्क म्हळ्यार कितें हाचो अर्थ आमी समजून घेवया. आमी आतां पुनर्जिवानपणाच्या फेस्ताक म्हणजे इस्टर डेक आमी पास्क म्हणटा. न्ही जावन पास्क जेजूच्या कुर्साच्या मरणांत थंय जालें. कशें तें पास्क जालें? पास्क म्हणजे पासिंग ओवर, पास ओवर म्हणजे उतरवणी. तातूंत दोन शब्द आसात, पासिंग आनी ओवर. उतरवणी आनी ओवर म्हळ्यार जालें, उतरवून तेवशिल्यान पावल्या. आमच्या उतरवणीची चरित्रा सुरू जाता संवसाराच्या आरंभार थावनूच. आनी विशेश जावन आमी नियाळ करया, अब्राहमातय उतरवणी जाली. तो कालदेयाच्या ऊर म्हणल्या जाग्यार तो जियेतालो, आपल्या आवय बापायन सांगता, आपल्या पुर्वजां सांगता. पूण थंयसर देवान ताका आपयलो, भायर सर अब्राहमा तुज्या आवय बापायच्या दायच्या गोत्रा मदलो, आनी हांव दाखयतां त्या गांवाक वच. उत्पत्ती बूक 12वा वसर. सर्वेस्पर देवान अब्राहमाक स्पश्ट केलें, तूं पुर्वजांच्या सांगता अन्य देवाच्या पुजा करच्या त्या रिती रिवाजींत आसाय. जोहोशुवाच्या बुकांत 20 आनी 4 वसरांत 12व्या वळेरी हे आमकां स्पश्ट जाता. जोहोशुवा चॅप्टर 24 वर्स 2. सर्वेस्पर देव म्हणटा, हांवें रचलेल्या रचनेतय म्हजी पुजा आराधन करिनाका. त्या बोंब्यांतय, त्या इमाजीतय, त्या कंचास पिंतुरांतय, ह्या कंचाय हांवें रचलेल्या रचनेतय म्हजी पुजा आराधन करिनाका. हांवें तुका हर एका मनशाक म्हज्या सुरपायाचो, म्हज्या सारक्याचो जावन रचला, आनी म्हजे सारकें म्हजे सुरपाय तुज्या भितर, तुज्या जिवांत, तुज्या अस्तित्वांत आसा. देखून म्हजें आराधन करता आसतना तुवें सतान आनी आत्म्यान म्हजें आराधन करी जाय. म्हणजे तुजे जिविताची रीतच बदला जाय. तुजें आराधन तुज्या चिंतनांनी, तुजें आराधन तुज्या भगणांनी, तुजें आराधन तुज्या भितरल्या अस्तित्वान, तुज्या मनोभावान, तुज्या संपूर्ण व्यक्तित्वान जाय जाय. तसलें जिवीत जियोवच्या खातीर तुज्या पुर्वजांच्या रिती रिवाजांत जावन त्या दायच्या गोत्रा मदलो, तुज्या पुर्वजांच्या त्या सर संप्रदाया मदलो तुवें भायर सरा जाय. अब्राहम मोगाच्यान भायर सरलो आनी सवकास ताच्या जिवितांत पास्क जालें, पासिंग ओवर. पयल्यांच्या जिवितांत आदल्या जिवितांत नव्या जिवितांत. देखून ताच्या जिवितांत जायते पातक, जायते खोटेपण, जायते नालिसायचे संगती जाल्यो. रक्त मासाच्या वंदवणे वरी आपल्याच सक्तेन तांणी भुरगें करूंक प्रयत्न केले. देखून हागारांत तावन एक भुरगो जल्मलो आनी एका बायले तावन केतुरा जावन ताका जायतीं भुरगीं जल्मलीं. पूण बसावणेचें फळ जावन देवाचेर ताणें पात येत आसतना 17वा वसर पयली वळ म्हणटा, हांव सर पदवेदार देव म्हज्या मुखार, म्हज्या समोर निश्कळंकपणी आनी प्रामाणीकपणान सर. जेन्ना अब्राहम देवा मुखार आपली उतरवणी कर थ्रू द पासिंग ओवर देवाचेर पदवेदार देवाचेर पातयेलो, ज्या देवान ताका म्हळें, उत्पत्ती बूक 18वा वसर 14वी वळ, जेनेसीस चॅप्टर 18 वर्स 14, म्हाका असाध्य म्हणचे कितें आसा गी. ह्या देवाच्या उतरांचेर तो पातयेलो 99 वर्सांच्या प्रायर. ताका 99 वर्सां वरतना म्हणजे ताच्या पत्नीक लगभग 90 वर्सां जाता आसतना ती गर्भेस्थीण जाली आनी ताका 100 वर्सांच्या प्रायर एक भुरगो जल्मलो. तो जावन आसा इसाक. इसाका थंय ताका संतोश आयलो, आनंद आयलो. ताच्या रक्तमासाच्या वंदवण्या प्रकार ताच्याच सक्तेन ताणें जोडलेल्या भुरग्यां थंय ताका संतोश हांसो येवंक ना. बघार बासावणेचें फळ ताच्या जिवितांत ताका मेळिल्ल्या वेळार. कित्याक तें बासावणेचें फळ ताका अब्राहमाक सासणाक देवा सवेन जियेशें करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी अब्राहमाचो पूत इसाक एकलोच, पूण देवान अब्राहमाक बसयलें जावन आसा. आकाशा वयल्यान नखेत्रां बरीं, दर्या दडीचे रेवे बरीं हांव तुजी संतत करतलो. आनी देव आपलें उतर तो पाळटा, तें तो पंथाक पावयता. म्हाका जेन्ना थोडे फावटी आमच्या जिवितांत आमकां बघता देव घळाय करता म्हणून.
देव घाळाय करता होय देव इन्कार करिना ताची येवजण तो वेळार पंताक पावयता. अब्रामाक बसवण्याचें फळ जावन जल्मलो भुरगो एकलोच इसाक, पूण त्या इसाकाक जल्मलो जाकोब मालगडो पूत इसाव. पूण इसावान बापायच्या हक्काचें लक्ष ताणें दिली ना. खाणा जेवणा खातीर जियेलो, कुडीच्या वंदवण्या खातीर तो जियेलो, देखून देवाचें आशिर्वाद ताणें होगडायलें. पूण जाकोबान तो पयलें एक फडकिरो मोस्करसो दोगो दिवस जावन आसलो तरी ताजे जिवितांत तो उतरालो. जाकोब आसलो तो देवाचेर पातयेत आसतना अब्राहमाच्या ताज्या आजा अब्राहमाच्या जिविता प्रमाणे आपलें जिवीत देवा थंय ताणें बदलीत आसतना जाकोब आसलो तो इस्रायल जालो. जाकोब म्हळ्यार फडकिरो फटोवचो, पूण ताच्या जिवितांत तो उतरालो. आमच्या जिवितांत ह्या प्राचीत काळाचो संदेश लिसांव जावन आसा. आमी उतरायचे, आमी बदलाचे, नव्या जिविताक येयचे, आदल्या जिवितांत नव्या जिविताक. साम पावल ह्या विशयांत उलोवन आमकां नव्या तस्तामेंतांत स्पश्ट करता. कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत 5व्या वसरांत 17व्या बळीर जो कोण क्रिस्ता जेजू थंय जियेता तो एक नवी रचना, पोरणे तें गेलें सगळें नवें जालें. यू आर ए न्यू क्रिएशन. जेकब बिकम्स अ न्यू क्रिएशन. ही बिकम्स इस्रायल. ताका जल्मातात 12 जाण पूत, आनी त्या 12 जाणां पुता पैकी निमाण्या पुता पैकी एकलो जावन आसलो जुजे. जुजेक 11 जाण भाव द्वेशितात आनी ताका कश्ट दितात. बापायच्या दोळ्या भायर ताका विणगो करतात आनी एका पोट्टू बांयद घालतात. उपरांत इस्माइलीतांक विकतात. इस्माइलीत त्या जुजेक घेवन एक गुलाम करून घेवन ते इजिप्ताच्या वाटेर आसात. इजिप्ताक थंयसर वेतात आनी थंयसर एक गुलाम जावन ताका विकलो. फतिफरान ताका मोलाक घेतलो. फतिफराच्या बायलेच्या कामाक ताका लायलो आनी थंयसर फतिफराच्या घरांत आसतना सयत जुजे निराश जालो ना, देदेस्पर जालो ना, ताणें बरवसो सांडलो ना. कित्याक म्हजो मोक्करसो देव, म्हाका आपयलेलो देव, म्हाका विंचलेलो देव विस्वासी. अब्रामात हांव देवान आयलो भावार्थ जुजेन घट्ट धरलो. ताका विणगो करता आसतना सयत तो रडलो ना, भोब मारली ना. ताणें निराश जालो ना, देदेस्पर जालो ना. त्या पोट्टू बांयत तो निराश जालो ना, देदेस्पर जालो ना. फतिफराच्या घरांत एक गुलाम जावन वावर करता आसतना कशें एका देवाच्या भुरग्यान एक गुलाम जावन वावरचें. देवान कित्याक अशें घडोवं म्हज्या जिवितांत म्हणून ताणें विचारलें ना. तो जाणा आसलो देव ताजी येवजण आपल्याच्या जिवितांत पंता पावयतलो म्हणून. ल्हान आसतना ताका पडलेलीं सपनां. 12 पेंडयो थंयसर उबे रावन आसली. एक पेंडी जुजेची जावन आसली. त्या जुजेच्या पेंडयेक 11 जण त्या पेंडयांनी नामास्कार केलो. म्हणजे एक दीस ह्या भावा पैकी आपूण वर्त जातलो देवाच्या आशिर्वादान. विणगो जावन आसतना त्या पट्टू बांयत तो एकसुरो आसतना भावांनी ताका मारता आसतना ताचे रगत वारयता आसतना त्या मिद्यानाच्या वर्तकांनी ताका गुलाम जावन हाता पांयांक बांदून घालून ताका व्हरता आसतना सयत तो भियेलो ना. एक गुलाम जावन ताका विकता आसतना सयत थंयसर नाण्यांक पयशांक ताका विकता आसतना सयत तो भियेलो ना, कावजेलो ना. भावार्थांत तो जियेलो. नव्या तस्तामेंत आसतना समया जेजूच्या पाशांवाच्या चरित्रेंत मोगाचें हेंच आमकां पळोवंक मेळटा. फतिफराच्या बायलेन ताका फसयलो. फतिफराच्या बायलेक ताचेर दिश्ट जाली. बळवंत घटमट सोबीत सुंदर तरणाटो तो ताच्या सांगाता अनैतीक संबंध दवरून तिणें प्रयत्न केले. घोव फतिफेर घरांत आसल्या वेळार तरी जुदे तिका स्पश्टपणान सांगता असलें पातक हांव कशें करूं म्हज्या धन्या विरोध आनी म्हज्या देवा विरोध. मोगाचें न्हू देव ताका दोळ्यांक दिसना. थंयसर फतिफेर थंयसर दोळ्यांक दिसना तो पयशिल्या गांवाक गेला. तरी मोगाचें न्हू जुजे प्रामाणीकपणान नितीपणान देव भिरांतीन तो जियेलो. हर एक कश्ट सोसूंक तो तयार जालो. फतिफराच्या बायलेन फडकिरो अपराध ताचेर मांडलो. सक्कड सेवकांक कामागारांक हेरा शेजारच्यांक आपयलें. सक्कडांनी ताका सरसरीत मारलो, बडयलो. तरी मोगाचें न्हू तो बोब मारलो ना. आपूण निरापराधी म्हणून ताणें रुजू करूंक प्रयत्न केले ना. हर एक ताणें ससुरान फतिफरानच येवन ताका जैलान घालतना त्या बंद्यान घालतना सयत हर एक ताणें स्विकार केलें. जर तर देवान हें म्हज्या जिवितांत घडोवंक दिलां तर देवाक एक येवजण मांडावळ आसा. मोगाचें आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना, आमच्या जिवितांत संकश्ट येता आसतना, आमच्या जिवितांत पिडाशिडा येता आसतना, आमच्या जिवितांत अडकळ येता आसतना, आमच्या जिवितांत नश्ट येता आसतना, रीण जाता आसतना, या आमच्या जिवितांत आमचे खांब येता आसतना, आमच्या जिवितांत कोविड-19 पिडा, या कॅन्सर, या मरणांतीक पिडा आमच्या जिवितांत येता आसतना, दाक्तरान सयत आशा सांगता आसतना मोगाचें आमचो मनोभाव कसो जाय जुज येता आमी शिकता.
नव्या तस्तामेंतान समिया जेजू थावनूच आमी शिकता वरती लिसांवा मोगाच्यानो आमी शिकता त्या पासिंग ओवर देवाक येवजण आसली देखून मोगाच्यानो बेगीनच आमकां घळाय म्हण दिसोंक पुरो आमचो सर्वेस्पर देव मोगाच्यानो आल्फा आनी ओमेगा जळत्या बल्यांत दिश्टी पडटा आसतना मोइजेक तो म्हणटा हांवच आल्फा आनी ओमेगा हांवच आराम आनी शेवट देवाक मोगाच्यानो अंत आराम करच्या पयलेंच अंत कितें गी म्हणलें ताका कळीत आसा आराम आनी अंत आमचो देव जावन आसा देखून देवाक मोगाच्यानो वेळ आनी काळ आनी शेकडे ताचेच ते जावन आसात किर्तनाच्या बुकान 9 वसरांत आमी वाचता जे कितें मनशाक 10,000 वर्सां म्हण मनीस चिंता तें देवाक आत्तां हाशार फाशार जावची एक घडी सबार वर्सां थंयसर झुजे जैलांत आसले तरी मोगाच्यानो झुजेन चिंतेत आसलें देव आपणाक विसराला कोणा म्हणून पूण मोगाच्यानो देव कोणाकच विसराना देवा मुखार झुजे निरंतरी थंयसर जिवो आसा आनी देव झुजेच्या जिवितांत वरती मांडावळ करता एक दीस तो झुजे त्या जैलांतान भायर येता आसतना मोगाच्यानो एक साधारण मनीस जावन तो भायर येना तो फाराओ रायाचो प्रधानमंत्री जावन प्रायम मिनिस्टर जावन भायर येता त्या काळार असलो महान राय म्हळ्यार फाराओ राय इजिप्ताचो राय सयत झुजेन सांगलें आयकता जुजे जावन सल्हा घेता असले एका उंच स्थानाक देव जुजेक उबारता जुजे सांगता जुजेची बापूय भाव भयणी लगभग 70 जण इजिप्ता वेतात ही सगळी देवाची मांडावळ आनी थंयसर गोशान म्हणल्या त्या प्रदेशांत थंयसर जायते आपुरबायेचें 5वें तण आसलें जुदेव लोक शेळयांक सरयतले आनी तांणी थंयसर शेळयां सोरोवंक सुरू केलें आनी थंयसर तांची संतत वाडली जुजे थंय 70 जण इजिप्ता गेले तर थोड्याच वर्सांनी तांची संतत विशेष रितीन वाडली आमी जाणाव इजिप्तांत भायर सरता आसतना जुदेव लोक पवित्र पुस्तक म्हणटा लगभग 6 लाख लोक तरणाटे धडंग जिवाचे आसले आनी ते थंयसर लेख घालनातले पयलींच्या काळार प्रायवंतांक पिडेस्तांक ल्हान भुरग्यांक स्त्रियांक कामगारांक सेवकांक अशें सक्कड सांगाता मेळोन थोडे जाणारे म्हणटात 20 लाख लोक जाल्लो वेगळी जुदेवांची संतत वाडली कित्याक देवान मोगाच्यान घाल्ली ती येवजण आकाशा वयल्यान केत्र बरी दर्या तडेचे रेवे बरी तांची संतत जातली आनी ही संतत वाडता वाडतना सबार वर्सां गेली 100, 200, 300, 400 वर्सां वता आसतना इजिप्ताचो लोक भियेलो कित्याक जुदेव लोक वाडोन आसा पळोवंक सोबीत सुंदर जुदेव लोक घटमूट मोतींत चुरूक त्राण बरें आसा शाणेपण बरें आसा तांणी खर्चो व्यापार वहिवाटांत ते चड आनी चड सुफळ जावन आसात लाभ मुनाफो करना आसात अभिवृद्धी प्रगती जोडून आसात तांणी शेताभाटांनी बेळें करता आसतना बरें बेळें तांकां पिकोवन आसा तांचे शेळयो वाडोवन आसात तांचेर मोसरान इजिप्तकारांनी सवकास तांचेर वत्तड घालून सुरू केलो तुमी मायग्रंट्स तुमी स्थळांतरकार तुमी दुसऱ्या गांवांतल्यान हांगासर येवन रावल्ले तुमी आमच्या घरांनी काम करी जाय तुमकां हांगासर जागो दिवन जो म्हण विविध कानुना कायदे हाडले आजकाल पळय म्हाका कसले सगळे कानुना कायदे येतात पौरत्व कानुना CAA सिटीजनशीप अमेंडमेंट ऍक्ट असली ऍक्ट हाड कशें स्थळांतरकारांची मायग्रेट जाल्ल्या लोकांची ह्या मायनॉरिटीज उण्या अल्पसंख्याकाची लोकांची हक्कां ती नाश करूंक ह्या हक्कां तांचे थावन काडूंक प्रयत्न करतात की त्याच रितीन पयलींच्या काळार तशेंच घडलें जुदेवांक सवकास गुलाम करून घेतलें ते केवल एक नांव सयत नासतना नंबर जावन एक अंक जावन ते बदलले आज पळया सगळ्या संवसाराक हांव आनी तूं एक अंक जावन आसा आमचे मोबायल नंबर गेल्यार पुरो आमचे नांव आनी सगळे डिटेल्स येतात आमचे एक पान कार्ड गेल्यार पुरो या आमचे आधार कार्ड गेल्यार पुरो कंप्युटराचेर आमचे सगळे डिटेल्स येतात आमचे नांव जायचे म्हणून ना सगळे डिटेल्स थंयसर येतात त्या रितीन केवल एक अंक जावन व्हडले पिरामीड बांदूंक व्हडले संख्ये बांदूंक व्हडले न्हंय कोणूंक व्हडले तळी कोणूंक व्हडले पागोर बांदूंक रावळ्यारां बांदूंक घरां बांदूंक तांकां वापरलें आनी तांकां इतलें कश्ट दिलें की गुरुवारल्यांक गुरुवार जाल्ल्यांक सयत बलात्कारान तांणी गर्भपात करेलो चरके भुरगे जल्मल्यार तांकां जिवेशी मारी जाय म्हणून थंयसर कानून जालें म्हाका जेन्ना आयच्या काळार थोडे फावटी आमच्या विरोध आसल्या कानुना खातीर आमी लेखा व्हरते तेच निराश जायचे म्हणून ना हाचे की चड कश्ट संकश्ट दगदोणी जुदेव लोकांनी म्हाका जेन्ना इजिप्तांतली बघी आनी जुदेव लोकांनी चिंतलें देव आमकां विसराला पूण म्हाका जेन्ना देव तांकां विसरोंक ना मोइजे म्हणलो तांच्या पैकी एकलो भुरगो आवय बापायक मालगडो भुरगो जावन जल्मलो ताका तांणी
इजिप्ताच्या कानुना प्रकार लगाड काडीचे आसले पूण पळयता हांव थंयसर एक वर्तें अजाप विजमेत वेळावरी फारावाच्या रावळ्यारांत आसली फारावाची दुस्स त्या नेण्ट्या भुरग्याक आपूण जावन ती पोसता आनी ती पोसता आसतना त्या भुरग्याच्या आवयक हाण पानो देशें करता आनी एक रायकुंवर जावन पळय म्हाका गुलाम जावन आसल्या एका कुटुंबाच्या भुरग्याक रायाच्या रावळ्यारांत रायकुंवर जावन वाडचें भाग मेळटा तर म्हाका देवाची मांडवळ आसतना कशें आमच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां जातात. रामाकारान बरयलें पत्र 8 वर्सर 20 आनी 8 रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28. जो कोण देवाचो मोग करता आनी कोणाचो देव मोग करता तांच्या जिवितांत सर्वेस्पर देव आपल्या येवजणेक सरी जावन आपल्या योजनेक सरी जावन आपल्या शेवटाक सरी जावन सक्कड संगती ताच्या बऱ्याक पडाशें करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पूण तरणाटपणार मनीस एक ताळणी आयली इजिप्तकारा कडेन झुजलो एका इजिप्तकारान ताणें लोकाड काण रेबेर पुरलो पूण आमी जाणाव कशी ती खबर सगळ्यांनी पसारता आसतना मनीस भियान धांवन गेलो. मनीसान चिंतलें आसलें आपूण भियान धांवन गेला आतां म्हाका कोण वांसयते त्या फारोवाच्या शिपाय येता फारोव राय येता म्हूण पूण म्हाका देवाक येवजण आसली मिदियाना तो वचून पावता थंयसर म्हाका देवान येवजिल्ल्या प्रमाणे मिदियानाचो याजाकच ताका स्वागत करता. मिदियानाचो याजाक जत्रो आपल्या धुवे जिपोरा लागीं ताका काजर करता आनी ताज्या घरान तो वावर नासता. थंयसर तो शेळये सरोन आसतना कळीत नातल्या बरी तो होरे पर्वता पावता. मोगाच्यानो आमी कळीत नातल्या बरी होरे पर्वता पावता. जर तर आज तुमी म्हजें प्रवचन म्हजें सरमाव आयकोन आसात मोगाच्यानो जर तर तुमच्या काळजांत देव उलयता तुमचे काळीज फापसा सारकें देव तुमच्या काळजांत ताची लिसांवां ताचे संदेश ताची उतरां तो घालता तर मोगाच्यानो तो जावन आसा तुका तुज्या जिविताचो होरे पर्वत. वगडापणाच्या बुकान 3 वसरांत 20व्या वडीर आमी वाचता. Book of Revelation chapter 3 verse 20. Behold, I stand at the door of your heart and knocking. If you listen to my voice and open the door, I will enter and I with you and you with me will dine together. आबळे तुज्या काळजाच्या दारार रावन हांव बडयत आसा. जर तर म्हजो ताळो तूं आयकताय आनी तुज्या काळजाचें दार उक्तें करताय हांव भितर सरतलो तूं म्हज्या सांगता आनी हांव तुज्या सांगता जेवण बसतलें हांव तें जावन आसा सासणाच्या जिविताचें देवण सासणाचें जिवीत लायफ इटर्नल. मोगाच्यान थंयसर होरे पर्वतार पावलो मयसे एकाच परा थंयसर जळत्या बोल्यांत देवाचो अनुभव ताका जाता. देव त्या जळत्या बोल्यांतान उलयता मयसे मयसे तुज्या पांयाचें वणो काड तुवें उबो आसतो तो जागो पवित्र. मयसे पळयता उजो जळोन आसा पूण तें बोलें भस्मून गोबर जायना. त्याच रितीन मोगाच्यान सर्वेस्पर देव तुका जळयता आसतना तूं गोबर जायनाय तूं नाश जायनाय बगर तूं वाडताय तूं महान जाताय तुज्या जिविताचें रुपांतर जाता तूं एक नवो व्यक्ती जाताय. तुज्या जिवितांत एक नवें मिसांव तुका मेळटा. तुज्या जिवितांत सगळे वायट सवय तुका सोडून तुज्या जिवितांत तुजो मनोभावच नवो जाता. आनी मयजे लागीं देव उलोवन म्हणटा म्हज्या परजेचें दूख हांवें पळयलां तांणी गळयली हर एक दुखां हांवें पळयलां तांणी मारिल्ली बोव म्हज्या कानां पडल्या म्हज्या लोकांचें दळदीरपण हांव जाणा आनी तांकां सोडोवचे खातीर हांवच सरकारांत हांव सकला देवन आयला. म्हणजे मोगाचें न्हू सर्वेस्पर देव न्हिदोन पडोवंक ना. सर्वेस्पर देवान दोळे धांपूं ना. सर्वेस्पर देवान आपले कान बंद करूं ना. 400 वर्सां इजिप्तांत इस्रायल लोक आसा तांकां सोडय जय देव येवजण गेल्या आनी तो ती पंथा पावयताच. देवाच्या येवजणे प्रमाणे मयजे मुखांत्र देवाची येवजण जाली. मयजे मुखांत्र देव इस्रायल लोकांक सांगता तुमी गळयल्ले हर एक दूख हांवें पळयलां. म्हाका जेन्ना हांगासर सबार जाण येतात दुखां गळोन रडोन फादर म्हाका भुरग्याचें देणें ना फादर काजर जावन 4 वर्सां जालीं 10 वर्सां जालीं 15 वर्सां जालीं 20 वर्सां जालीं सयत. फादर देव कित्याक आमचें दूख पळयना कितले आमी प्रयत्न केला. थोड्या जाणांक आमी सांगिल्लें आसा सबार प्रयत्न तुमी केला आतां समिया थंय एक प्रयत्न करा. समिया लागीं येया आनी म्हणा समिया म्हाका भुरग्यांचें देणें दी. आनी कितलेशे जाणांच्या मोगाच्यान जिवितांत अजापां विजमेतां जाल्यात. तुमी तुमच्या जिवितांत जायते प्रयत्न केला. वेपार वैवट नश्टांत रिणांत बुडिल्ल्या वेळार तुमी समियाक प्रयत्न केला की समियाक तुमच्या बिझनसांत आपयलां की वेपार वैवटांत आपयलां की तुज्या जिवितांत तुवें काम होगडायलां समियाक हे पडी आपोवन पळय. तुज्या जिवितांत तुका सैरीक जायना एक पडी समियाक तुज्या जिवितांत आपोवन पळय. परतून परतून ते परीक्षा बरयता आनी फेल जाताय जावं पुरो IELTS OET या खंयचे MBBS या पोस्ट ग्रॅज्युएशन PhD या ग्रॅज्युएशन या दावेची जावं की बरो एक पडी समिया तुज्या जिवितांत आपय. कशें समी तुज्या जिवितांत वरती अजापां विजमेतां करतलो पळया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. असल्या अजापां विजमेतां आनी अद्भुतां विशयान उलोवंक गेल्यार म्हाका खंडीत जावन वेळ पावना. देखून आमी मुंदार सुनया त्या उतरावणेची ती खाणी उतरावणी मयजे मुखांत्र देव इस्रायलितांक सुटका सोडवून दिता. देव
मोइजेक तो फारावा लागीं धाडटा. मोइजे फारावाक भिवन धांवन गेल्लो मिद्यानाक. देव आतां ताच्या बळान आनी कृपेन मोइशेक धाडटा. आनी मात न्ही जेन्ना फाराव राय आयकना सर्वेस्पर देव मोइशे मुखांतर थंयसर 10 खरगां धाडटा, एका उपरांत एक. आमी थंय वाचता निर्गमन बुकांत पयलें खर्ग जावन आसा त्या गांवचे सगळे उदक रगत जाता, थांबडे जाता. फाराव एक फावटी भियेता, पूण फाराव राय स्वार्थी, राजकीय रितीन तो मतलबी. तो मोइजेक आनी आरोनाक आपयता आनी म्हणटा तुमच्या देवा लागीं माग एक फावटी तें उदक सगळें नितळ जावन दी, उपरांत तुमकां वचोंक सोडटा. मोइजे आनी आरोन मागतात, उदक नितळ जाता. तितल्यार फाराव राय ताचें मन बदलिता. मोगाचें न्हू, आयच्या संवसारार आमी पळयता राजकीय फुडारी मतलबी जावन आसतात, मतलबी रितीन लोकांचें शोशण करतात, लोकांक भनयतात. सर्वेस्वर देव परतून खरगां धाडटा. थंयसर माणक्यांचें खर्ग, जळाजीचें खर्ग, मुसांचें खर्ग, त्या देंप्यांचें खर्ग, फोड पडचे आंगार, सगळ्या इजिप्तकारांच्या आंगार फोड पडचे, जानवरां मरची, खऱ्याचो पावस, अशें सबार खरगां देव धाडटा. खरगां आयिल्ल्या वेळार फाराव राय बदलता, देवा लागीं मागोवंक सांगता. मोइजेन आनी आरोनान मागोवन ते खर्ग नापय जाल्ल्या फुडलें फाराव राय आपलें मन बदलिता. सर्वेस्पर देव थंयसर काळोखाचें खर्ग धाडटा, म्हळ्यार सगळ्यांनीतल्यानी काळोख. पूण खंयसर जुदेव लोक आसा, इस्रायलीत लोक आसा, तांच्या घरांनी उजवाड. पळया, राती संद्रेमांनी नखेत्रां पजळटात केवळ इस्रायली लोकांचे, हेरा जाग्यांनी पुरा फावारकट. दिसाकी सुर्याचो उजवाड खंय ना, पूण इस्रायली तांचेर खंयसर जुदेव लोक आसा, जावं पुरो झोपड्यांनी ते येतात. आनी घर नासतनाच खंय उक्त्या मैदानार न्हिदोन आसा ते आसल्या लागीं उजवाड. देवाचें असर हें अजाप हें. इतली सगळीं आयलीं जाल्यार फाराव राय बदललो ना. देखून सर्वेस्पर देवान मोइशेक म्हळें, तूं वच आनी सगळ्या लोकांच्या फुडाऱ्यांक सांगाता घाल आनी तांकां तूं सांग. तांणी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन अमक्या म्हयन्याच्या अमक्या दिसा तुमी पास्क दीस नेमयारीचे, उतरवणेचो दीस नेमयारीचे. त्या दिसा तुमी ह्या गुलामपणांतले सुडकेक उतरतल्यात, स्वातंत्र्याक उतरतल्यात. यू वील पास ओवर फ्रॉम स्लेवरी टू फ्रीडम ऑफ द चिल्ड्रन ऑफ गॉड. देखून तुमी एक शेळी तयार करीचे, आयब नातलेली शेळी. आयब या कसलेच ऊण नातलेली शेळी, ए ब्लेमलेस लॅम्प, प्युअर लॅम्प तुमी तयार करीचे. आनी त्या राती ती शेळी मारीचे आनी शेळयेचें रगत तुमच्या सगळ्यांच्या दारवाट्याचेर आनी तुमच्या आंगारचेर तें शिंपडायचें. जेन्ना देवाचो दूत आपलें खर्ग हाडून सगळ्या इजिप्त गांवार भोंवता आसतना त्या हर एकल्या घरांतलो मालगाडो चरको भुरगो मरतलो. कोणाच्या घरांचेर तें शेळयेचें रगत शेणयलां ते वाचतले आनी ते सुरक्षीत आसतले. आनी अशें जाता आसतना फाराव राय सगळो सुबियलो, कित्याक सगळ्यांनीतल्यांनी सगळ्यांच्या घरांत कोण ना जाल्यार कोण मेलात. घरांत आसलो बापूय मालगाडो जाल्यार तो मेला, मालगाडो पूत मेला, ताजो ल्हान भुरगो थंय मालगाडो जाल्यार तोय मेला. आनी फाराव भिलो, फारावाचो पूतूय मेला. फारावस आपूण मरता कोणा म्हूण भियेलो. देखून तक्षण ताणें आपोवंक धाडलें, मोइशेक आपोवंक धाडलें, आरोनाक आपोवंक धाडलें आनी म्हळें बेगीनच वसा, हो गांव सोडून वसा. कित्याक सर्वेस्पर देवूच तुमच्या सांगात आसात. तुमी जर तर हांगासर रावल्यात आमीच सगळे नाश जावन वेतेल्या. मोगाचें न्हू, थोडे फावटी देवान वर्तीं खरगां धाडिचें पडटा. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस खर्ग आयला. हाचे पयलें भूंय कांबळी आयल्यात, हाचे पयलें जायते जाग्यार ज्वालामुखी आयल्या, जायते जाग्यार आनी कितले एबोला आनी कसले सांक्रामीक रोग आयल्यात. कितले बडी मलेरिया, जॉन्डिस आनी HIV एड्स तसले पिडा आयल्यात. मात न्ही सोबार तिचे नॅचरल नैसर्गीक खरगां आयल्यात. वारें वादळाचो पावस, सुनामी आयल्यात. जाल्यार मोगाचें न्हू मनीस बदलो ना. देखून मोगाचें न्हू देव कसलीं खरगां खेदाळ धाडटलो म्हूण आमी नेणाव. आमी आमच्या जिवितांत बेगीनच आमी उतरायचीं. शेळयेच्या रगतांतय उतरली इस्रायल परजा. आमकां जॉबाच्या बुकांत वाचूंक मेळटा पयल्या अवसरांत 9व्या वडीर सैतानी थंयसर देवाच्या सदरे मुखार आयलो, देवाच्या सिंहासना मुखार आयलो आनी थंयसर तो म्हणटा, सर्वेस्पर देवा तूं जॉबाक थंय कित्याक मानवलाय. जॉबाच्या भोंवतणी तुवें कितें केलाय? एक पागोर आसा केलाय.
कितेंच वायट ताका घडना अशें. म्हणजे सैतान लुसिफर खोटेपणाची पाताळाची यमकोणाची सगत जॉबा कितेंच करिनाशें ताज्या भोंवतणी देवान एक पागोर आसा केल्लो. ताज्या देवाच्या मोगाच्या वेंगेचो पागोर, देवाच्या मोगाच्या उज्याचो पागोर. कसो तो पागोर आसा जालो उपरांत आमी थंयसर वाचता. जॉब प्रामाणीक जावन आसलो, देवबिरांतीचो जावन आसलो, केदाळय तो सॅक्रिफीस भेटयतलो, शेळयेचें रगत तो देवाक भेटोवन दितलो आनी आपल्या पातकांच्या भक्षणाचे यज्ञ तो भेटयतलो. पोरण्या तेस्तामेंतान मोगाचें न्हू देवाक मानवाल्लें जावन आसा. शेळयेचें रगत या मनजतीचें रगत 7 फावटी शिंपडावचें. लेविताच्या बुकांत ती आमी वाचता 14व्या वसरांत 4थ्या वडीरतावन 7वी वळ पर्यंत. लेविटिकस चॅप्टर 14 वर्स 4 to 7. 7 फावटी शेळयेचें या मनजतीचें रगत व्हारोवन तें शिंपडावन आमी पातकाचें भक्षणें जोडून घेवचें आसलें. पूण नव्या तेस्तामेंताक येता आसतना आबेलाच्या रक्ता प्रास चड पवित्र आनी भाग्यवान जावन आसच्या सोम्या जेजूच्या भोव पवित्र आनी आमोलीक शेणयलेल्या रक्ताशी आमी आयल्या हांव म्हणटा हेब्रेकारां बरयल्लें पत्र 12वा वसर 20 आनी 4 आनी 20 आनी 5 वळ. तर मोगाचें सोम्या जेजू ख्रिस्त थंय आमकां असलो एक विशेष संरक्षण असो पागोर आसा जाता. देखून सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता थंय हांवें आनी तुवें रावची गरज आसा. देखून आमी थंयसर पळयता इस्रायल परजा शेळयेच्या रक्तान उतरावणी करता. व्हड अजाप आनी विस्मितांनी म्हणल्या बरी इस्रायल परजा रातीकच शेळी भेटयता, रगत व्हारयता, रगत शिंपडयतात आनी भायर सरतात. लगभग 20 लाख लोक भायर सरून वेता आसतना मोगाचें न्हू खंयच्याच तुमी फिल्मांनी जावंक बरो, हिंदी फिल्मांनी या कन्नडा फिल्मांनी जावंक बरो, मराठी या तेलुगू या तामीळ या इंग्लीश फिल्मांनी पळयना तसली एक वरती अजापां विस्मितां 20 लाख लोक एका जाग्यार तावन आनी एका जाग्याक पलायन करता या निर्गमन करता. दे आर हॅविंग दॅट एक्सोडस आनी देवाच्या महिमेचो उज्याचो खांबो तांच्या मुखल्यान आनी फाटल्यान तांचें संरक्षण करता. फारावाचें सैन्य या कोणूच दुस्मान तांकां कितेंच बाधक करूंक शकनात. देवूच तांच्या सांगात आसलो, देवाची महिमांच मोगाच्यान तांच्या सांगात आसली, देवाची कृपाच तांच्या सांगात आसली. मुखार तो तांबडो दर्यो भोव गूण जावंक बरो 100 फीट या 200 या 500 फीट गूण. जेन्ना इस्रायल परजा थंयसर पावता तांच्या मुखल्यान आसलो मोइजे आपली बेतकाठी उबारता जिवंत देवाच्या नांवान. जो देव म्हाका थंयसर जळत्या बल्यान होरेब पर्वताचेर तो दिश्टी पडलो, जो देव जावन आसा, जो आसलो आनी ससना जिवो, त्या देवाच्या नांवान हांव हुकूम घालता म्हणून ती बेतकाठी उबारतना दर्यो सयत मोगाच्यान भियान 2 वांटे जावन विंगड जाता. वंडी बरी दर्याचें उदक उबें रावता. मोगाच्यान आमी जाणाव गुरुत्वाकर्शण शक्ती, आमी जाणाव ती ग्रॅविटेशनल फोर्स. उदक कशें केदाळाय मोगाच्यान वंडी बरी उबें रावना, तरी उदक वंडी बरी उबें रावले मात न्ही धर्ण सयत मोगाच्यान देवाच्या उतरांक खाल जाता. धर्ण थंयसर उबीर या चिकल माती थंयसर आसना, बगार ती सुकल्ली माती जाता, घट जाता माती. घडये भितर थंयसर आसलें उदक सयत त्या मातयेंत आसलें हर एक थेंब उदक सयत पळय सरतना माती घट जाता. सुक्या धरणीचेर पांय बी जायनासतना म्हणटा पळय पुस्तक ती उतरोवन गेली. आनी ते विशयल्यान वता आसतना आकाशांत तांकां जाय परतें मान्ना देवलें खावंक. आकाशांत मोगाच्यान मास मासली आनी जेवण तांकां खडपात रावन पियोंक उदक मेळ्ळें. 40 दीस आनी रात 40 वर्सां दीस आनी रात देव तांच्या सांगात आसलो. देखून सुरक्षीत मोगाच्यान बसायल्ल्या गांवाक ती पावली. वता आसतना पळयत पुस्तक म्हणटा तांच्या पांयांच्यो काती पिंजले नात, तांची वस्त्रां सयत पिंजोवन वचोनात. हें जावंक कितें कारण देवूच तांच्या सांगात आसलो. नेहेमियाच्या प्रवातीच्या बुकांत 9व्या वसरांत हे संगती आमी वाचता. नेहेमिया चॅप्टर 9 सर्वेस्पर देव तांकां 40 वर्सां त्या मरुभुमींत बोवाशें करता. कित्याक एका राती भितर ती भायर आयली, पूण 400 वर्सां थंयसर इजिप्तांत आसतना इजिप्तांत तांच्या जिवितांत सुरू जाल्ले ते संप्रदाय जावंक पुरो बंब्या पुजा, मूर्ती पुजा, इमाजी पुजा, ह्या पिंतुरांची पुजा, पितीसपणां, उज्याच्या भोंवतणी भोंवचें, उज्याच्या भोंवतणी नाचचें आनी नाका जाल्ले जातकां पळोवचें, हणेबारा पळोवचें, शाकुना पळोवचें, स्टार रिडींग and all kinds of occult practices that they had and all kinds of disbeliefs that they had inherited and the depression, sadness, anxieties, worries that they had inherited in Egypt they should be cleansed of all those things. तसल्या संगतींत तांकां नितळ जावच्या खातीर सर्वेस्पर देवान तांकां 40 वर्सां मरुभुमींतल्यान पाशार जायशें केलें. जाल्यार मोगाचें इस्रायल लोकांनी परतून परतून पातक केलें आनी आमकां पातकांतल्यान सोडोवच्या खातीर सर्वेस्पर देव मोगाचें एक नवी उतरवणी येवजिता. तो जावन आसा नवो तेस्तामेंत. आनी ह्या नव्या तेस्तामेंता प्रकार एक नवो करार देव आमचे लागीं करता. देखून देवूच मनीस जावन जल्माता.
जो आमच्या वांजेलान पहिल्या अवसरांत पहिल्या वडीर तावन आमी 14वी वळ पर्यंत आमी वचता. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 14. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. शब्द देवा सवय आसलो. शब्दसो देव जावन आसलो. ताका रचूंक ना तोच देव जावन आसलो. वेळा काळा पर्यंत तो आसलो. सर वस्तू ताच्या मार्फत रचन जाल्यो. रचलेल्या सर वस्तून ताच्या तावन जीव जडलो. तो जीवच मनशा काळाचो उस वाड जावंक पावलो आनी तो उस वाड काळोखांत प्रकाशता. ह्या संवसाराच्या काळोखा निमती ताका आटोवंक जालें ना. 5 वळ जाल्यार 14व्या वडीर आमी वचता आनी हो शब्द मनीस जालो. And this word of God became a human being. That means God became a human being. सतान आणि कुरपेन भरलेली ताची महिमा आमी देखली. सतान आणि कुरपेन. Truth and grace came together in Lord Jesus and became a human being. देवाच्या एकाच पुताक सहज जाली ती महिमा. Praise the Lord. Hallelujah. देवच मनीस जाता. देव आसलो मनीस जावन उतरवणी पासिंग ओवर. आमच्या गतीन तो जियेलो. पाथक एक सण सर संगतीनी तो आमच्या भाशेन जियेलो. हेब्रेकारांक बरयलें पत्र 4वा सर 15वी वळ आमकां म्हणटा. आमच्या सांगाता आमची बिरमोत पावोवंक सकानात असलो श्रेष्ठ याजक आमचो न्ही. बगार तो आमच्याच गतीन जियेलो. समिया जेजू क्रिस्त विशांत थंयसर बरयलां. आमच्याच गतीन आमच्याच बरी वोंदवण्यो ताळण्यो वडण्यो ताणें अनुभव केल्यो तरी ताणें पाथक करूं ना. देखून मोगाचें तो जाता देवाची शेळी. ताची वळख मोगाचें जुवांव बौतिस्त आमकां दिता. जुवांच्या वांजेलान पहिल्या अवसरांत 20 आनी 9 वळीर स्वामी जेजू ताणेच्यान पाशार जाता आसतना जुवांव बौतिस्त म्हणटा पळया ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. पळया ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. जेजू जालो देवाची शेळी. देखून जेजू जेरुजलेमाक प्रवेश करता. ताच्या शिसांनी थंय ताका आडावंक पळयलें. सोमिया तुका तशें घडचें न्ही. तुवें वचचें नाका जेरुजलेमाक. कित्याक थंयसर मतबारी शास्त्री याजक आनी अधिकारी तुका द्वेशितात. ते तुका पराधीन करतले आनी तुका कुर्सार मारतले. पूण जेजून शिमाव पेद्र म्हळें चल म्हजे सरसिलो सैताना. देव चिंता तशें तूं चिंतेनाय. मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. म्हणजे देवाची खुशी जावन आसली. जेजून कश्ट सोसी जाय आनी मनशा कुळाचे पातकांक पारीकपण दी जाय. देखून म्हाका जेजू जेरुजलेमाक प्रवेश करता. थंयसर शास्त्री फारिजेव अधिकारी सगळे सांगता मेळून घुटमळ करतात जेजूक कुर्सांवच्या खातीर. जेजू हें सगळें जाणा आसलो तरी मोगाचें तो पास्क परब आचारशिता. निमाण्या ब्रेस्तारा आमी आचारशिता. तोय निमाणो ब्रेस्तार न्ही. म्हाका तरी बरो लागना. निमाणो म्हणचे कित्याक आमकां तरी मोगाचें प्राचिताचे करणे कर. प्राचिताच्या दिसांनी आमकां उपवास करूंक आसा. प्राचीत करूंक आसा. जिंदवार करूंक आसा. पवित्र पुस्तक वाचूंक आसा. खुर्साची वाड करूंक आसा. बरें करणे करूंक आसा. दान धर्म करूंक आसा. हें खर पुरो जाल्ल्या मनशांनी जायचे तें नांवां दिल्यान निमाणो ब्रेस्तार निमाणो शुक्रार. ना तो निमाणो न्ही. तो पवित्र ब्रेस्तार. सासणाचो ब्रेस्तार. सासणाक जियोनचो ब्रेस्तार. त्या सासणाच्या ब्रेस्तारा दीस सोमिया जेजून पास्क परब आपल्या शिसा सांगाता ताणें आचारशिली. म्हणजे पोरण्या तेस्तामेंतांत देवा सांगता केल्ल्या खरारा प्रकाश शेळयेक मान तें रगत व्हारोवन तें शिंपडेचें आसलें. पूण स्वामी जेजू आपल्या रगतानच तो सल्लो थीर करता. खेयात आनी पियेयात हें म्हजें रगत. नव्यानी सस्नी खराराचें हें रगत. सगळ्या मनशाकळा पातकाच्या बक्षण्या खातीर तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करा. सासना करा तो उगडास. स्वामी जेजूक न्हयच दाका रोस आशिर्वादीत करून बेंजार करून आपल्या शिसांक तो वांडटा. उपरांत आपल्या कुर्सार तें 7 पोटी रगत व्हारोवन तो सल्लो तो थीर करता. त्या पासून सर कश्ट तो दगदणी बगता. विशेष कश्ट दगदणी जेजूचेर आयिल्ली जावन आसा. जेजू जाणा जाता घातान विकृत करतलो आपल्या मोगा सोत्तयेक शीस म्हण. देखून पास्काच्या जेवणा वेळार तो सांगता तुमच्या पैकी एकलो म्हाका घातान विकृत करतलो. तक्षण शीस विचारतात हांवगी सोमिया तो हांवगी. पळया एक बरेंपण ह्या शिसांत आमी पळयता. ते म्हणना तोगी सोमिया हांवगी सोमिया म्हणून. म्हणजे मोगाचें खरेपणी आमकां उतरवणी जायची जाल्यार म्हजे थंय पातक आसा गी. म्हजे थंय कसलेय संगती आसात गी. त्या द्वारे म्हज्या देवाक हांव विकृत करूंक लागतलो. इस्कारियत सिमांव हें उतर विचारना. कित्याक तो जाणा आसलो ताचे थंय घात आसलो. तो सोमिया जेजून दिल्लो ओंडो दाका रोसान बुडोवन खाता मात न्ही. तक्षण तो भायर सरलो. पळय पुस्तक म्हणटा तो काळोखांत भायर सरलो. कित्याक तो काळोखांत भायर सरलो. तो एक नीज कपाटी जावन आसलो. जेजून 12 जाणांक म्हणलें ताणें कपाट्यांनो यू हिपोक्रिट्स. हू आर द हिपोक्रिट्स हू
प्लेस देमसेल्स इन 2 बोट्स, 2 दोणीर पांय दवरचेच आसले. हांगासर जेजू सांगता तो आसा, भायर त्या फारिजायो सांगता आसा. हांगा जेजू सांगता तो जेजूक होजाना, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, तूं देवाचो पूत म्हणटा. थंयसर फारिजायो सांगता खुर्साय ताका, लगाड काडया ताका म्हणतो तांचे सांगता. आनी मात न्ही तो तांचे सांगता मेळोन जेजूक एक मोल बांदता. जेजूक विक्रीत करच्या खातीर मोल बांदता. आमी पळयता आयच्या संवसारांत म्हाका एवरीथींग हॅज गॉट ए प्रायस. प्रामाणीपणाक एक मोल आसा, निश्कळपणाक एक मोल आसा, मनशाक एक मोल आसा, भुरग्यांक एक मोल आसा. जेजूक तांणी मोल बांदले 30 रुपयाच्या नाण्याक. आनी त्या 20 रुपयांच्या नाण्याक जेजूक विक्रीत करूंक तयार जालो. आनी उपरांत आमी जाणा कशें तो गळपास घेवन तो मरता, कित्याक ताच्या मोगाच्या धनयाकच ताणें विक्रीत केलो. थोडे जाणांनी सांगूंक आसा, विचारूंक आसा, देवान कित्याक जुदासा विंचलो जेजूक विक्रीत करचे खातीर? मोगाच्यान देवान विंचूं ना. जेजू खरेपणी वचून खुर्सार मरता आसलो. आनी पयत पुस्तकाच बरोवन काडल्या प्रमाणे जेजू म्हणटा, तरी कोणा मुखांत्र म्हणजे जुदासाक आसलें तें स्वातंत्र्य सुटका. मोगाच्यान आमकां आसा ती स्व इच्छा, देवान दिल्लें तें सुटका, स्वातंत्र्य उतरोवचें. जुदासान उतरां जें आसलें आपल्या स्वार्थाच्या चिंतपातावन, आपल्या नाखारी चिंतपातावन सोम्याच्या चिंतपाक उतरां जें आसलें, लीन ऑन जीसस, लर्न फ्रॉम जीसस अँड लिसन टू जीसस. ताच्या बदला तो पयस सरलो. सिमांव पेद्रोनी 3 फावटी नेगारलो, पूण तरी मोगाच्यान तो जेजू लागीं आयलो. जेजूच्या दोळ्यांतली दुखां पळोवन तो रडलो आनी तो बदल्लो. तो उतरालो, उतरवणी ताच्या जिवितांत जाली. आतां जेजू मोगाच्यान उतरता थंयसर तो वेता गेसेमानी मळ्यांत धिंबियेर पडोन तो मागता, बापा ही खालस म्हज्या वयली निवार. बापा तरी म्हजी खुशी न्ही बापा, तुजी खुशी. पळय सोमी जेजू उतरता, उतरवणी थंयसर आराम जाता. तो सगळोच घाम येता. इतलो तो घाम येता की ताचे शिरो पडटात, रगतच भायर घामा भाशेन भायर येता. तितलें वजन ताचेर आसलें, कित्याक सगळ्या मनशाकुळाची पातकाची शिक्षा तो ताचेर तो व्हावून आसलो. सांत पेद्रूचें पयलें पत्र 2 वसोर 20 आनी 4 वळ म्हणटा, आमी सगळ्यांनी पातकाक मरोन पुनर्जिवनपणाक उतरचे खातीर खुर्सायल्या आपल्या कुडींत आम्हा समेस्तांची पातकां सोम्या जेजून व्हावयली आनी ताच्या घायांतय आमी बरीं जाल्या. येसाया प्रवादी लगभग 900 वर्सां पयलेंच, ऑलमोस्ट 900 years बिफोर जीसस डेथ, ही प्रोफेसायज. आमच्या पातका खातीर ताका विधलो, आमच्या अपराधा खातीर तो पापसालो. आमच्या पातकाचें वजन ताचेर आसलें, ताच्या घायांत थंय आमी बरीं जाल्या. प्रेज द लॉर्ड. ताच्या घायांत थंय आमी बरीं जाल्या. देखून जेजू मोगाच्यान हर एक कस तसो आसता. जुदास येवन ताका पोटलून धरता, उम दिता आनी हातान पाराधीन करता. ते रोमाचे शिपाय जेजू तांच्या हातान मेळिल्लो धर्न धर्न वाजयतात, इतलें ताका मारतात की ताचें सगळें आंग रक्तान बुडटा, सगळ्या आंगार इतलें घाय जाता. कित्याक तांणी तितलें मारलें तांकां कळीत नासलें, कित्याक जेजूक धरयतात, कित्याक ताका हें करता म्हण. तांकां एकच कळीत आसलें, सगळो घाव उसांबळ जावन आसा. सगळो घाव जुदेवांचो घाव उसांबळ जाय जाल्यार रोमा चक्रवर्तीच्या मुठी भितरले ते सुटका जोडटले. तांकां जुदेवा विशयान चड कळीत ना. तांकां जुदेव म्हळ्यार जायना, ते कांटळटले. तांकां एक व्यक्ती मेळ्ळो जाल्यार धन धन वाजोवन मारचेंच तांणी. तांकां कळीत ना जेजू कित्याक कस आसता म्हणून. देखून तांणी वाजयता आसतना ताणें कांयच प्रतिक्रिया सयत दाखयलें ना. तो आनी प्रतिक्रिया दाखोवच्या खातीर म्हाका मार नाकात म्हूण सांगा म्हणच्या पर्यंत तांणी मारलें, तरी जेजून कांयच उलयलो ना. देखून तितलें सरसरीत मारलें, तितलें झरबादांचें मार ताच्या आंगार मारलें, सगळ्या आंगाची खात ताची पिंजली आनी सगळ्यांनी इतल्यानी रुवां जाली. माथ्यार कांट्याचो मुकुट दवरलो, ताचें तोंड विद्रूप जाली, थिंपी उडयली, ताच्या तोंडार पडतान पडोन तोंडार आनी सगळ्या आंगार धूळ आसली. तो सगळोच विद्रूप जालो. आनी देखून ताका लोकां मुखार हाडून पिलात सयत म्हणटा, पळया तुमच्या रायाक. ताची एकच चिंता जावन आसली, जर तर एक पटी ताका कुरसांवचें नाका म्हणलें जाल्यार ताका व्हरून सोडोवन ताका बरें करचें म्हणून पिलाताचें एकच चिंता जावन आसलें. पूण हे जुदेव मोसरान आनी हग्यान बरयलें. देखून कपाटी रितीन, फडकिऱ्या रितीन ताचेर अपराध म्हणटात, नाथले ते अपराध म्हणटात. जुदेवांच्या सेनेद्रीन सभे मुखार ते म्हणटात, हांणी हो देव निंदा उलयला. देखून ताका लगाड काडिची. देव निंदा एक विशेष अपराध जावन आसलो जुदेवांक. पूण थंयसर पिलाता मुखार येता आसतना तांचो अपराधच बदल्लो. थंयसर ते म्हणटात तो आपणाकच राय म्हणटा. रोमाचो चक्रवर्ती शिवाय दुसरो राय आमकां ना, ताचेक व्हरतो राय हो म्हणटा. दोनीय जाग्यार मोगाच्यान जेजू तरी साक्ष दिता. तो म्हणटा, होय हांव देवाचो पूत. पिलाता मुखार म्हणटा, हांव स्वताक रुजवात दिवच्या खातीर आयलां. स्वता खातीर रुजवात दिवचें म्हजें काम. पूण म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्ही.
म्हणजे राज सर्गींचे जेजू मोगाच्यान स्पश्ट करता सताक तो रुजवा दिता दो जावन आसा देवाचो बोतो दो जावन आसा रायांचो राय आनी देखून मोगाच्यान ताका फर्मान मेळटा पिलात हात धुता तो चिंता हात धुल्लेंच त्या पातकान थावन तो नितळ जातलो म्हणून हरी एक पाटी सतमंता सांगतना मोगाच्यान आमी परतून म्हणटा पंच पिलाता काल ताका कुरसार मारलो आनी कोणाक खाली न्ही जावंक पुरो जुदेवानी ताच्या विरोध अपराध मांडलो पूण तो मेलो पंच पिलाताच्या अधिकारा काल देखून आमी जाणाव उपरांत कशें पिलाती जीव घात खान मरता कित्याक थंयसर निती सिंहासनाचेर बसना आसतनाच ताची पतीन क्लॉड सांगून धाडटा क्लॉड ताची पतीन सांगून धाडटा कालच्या राती स्वप्नांच ह्या निरापराधी मनशा विशयान जायतें हांवें आयकलां म्हणजे मोगाच्यान ताची पतीन एक भक्तिवंत मनीस जायची ती वचोन गुपीत वचोन जेजूची शिकवण आयकल्या जायची ह्या जेजू विशयांचे आयकून जेजू देवाचो पूत मनशा पूत म्हण ती सतमरलेली जावयेत तिच्या मुखांतर तरी देवाचें उतर देवाचो संदेश पिलाताक आयलो तरी मोगाच्यान तो आयकोंक तयार नातलो सबार फावटी मोगाच्यान आमच्या जिवितांत थंयच जाता आमी आयकोंक तयार ना निरापराध्याक आमी कश्टिता निरापराध्याक आमी कुरसायता जेजू कुरसार मेलो वळवळांचें मोर्न वळवळांचें मोर्न तो मेलो ताज्या कुर्साच्या मोर्ना थंय मोगाच्यान आमा समेस्त तांच्या पातकांचे बक्षणे आसा जेजूची अकरेची उतरां जावन आसा संपदलें तें तेस्तलोय हांवें जैत जोडलें कसलें जैत ताणें जोडलें आमा समेस्त तांच्या पातकांची शिक्षा समी जेजू आपणाचेर घेवन संपूर्ण तरान पातकाचें मोल ताणें दिलें कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्र 6 वसर 19 वळ 1 Corinthians chapter 6 verse 19 वर्तें मोल दिवन तुमकां मोलाक घेतलां वर्तें मोल दिवन तुमचे कुडी मोलाक घेतल्यात समी जेजून मोगाच्यान वर्तें मोल दिलां ह्या संवसारांत आसतना मोगाच्यान आमकां जायते पिडा शिडा आसा जायते कश्ट आसा जायते समस्या आसा कित्याक तें आसा थोड्यांनी विचारचें आसा कित्याक म्हाका कश्ट समी जेजूच्या कुर्साच्या पांयान तळा मोगाच्यान आमकां आसा तें जबाब जेजू कित्याक आसतलो पळय पिलात प्रामाणीक जावंक तयार नासलो जुदास प्रामाणीक जावंक तयार नासलो ताजे जेजूचे शिस जेजू सांगता निजान उबे रावंक तयार नासले लोक तो प्रामाणीक जावंक तयार नासलो एक दीस ताणें होजाना म्हळें एक दीस ताका कुरसाय म्हळें मोगाच्यान थोड्या जाणांच्या अपराधा वरवीं थोड्या जाणांच्या चुकी वरवीं आमी कश्टता जर तर कोणी एकलो वेगान खार व्हरता आनी एकलो कारा पोंदा पडटा ताजे हात पांय मोडटा कोणी एकलो रानांत वचोन तेशी नेशेन पळयनासतना गान सोडटा दूख रांग म्हण आनी कोणी बायल मनशेक तो लागता आनी बायल मनीस मरता एकल्याच्या चुकी वरवीं आनी एकलो कश्ट जाता बापूय पियेता घराची जबाबदारी सारकी पाळिना भुरग्यां सारकें शिकप ना भुरग्यां सारको फुडार ना भुरगीं पाड जातात थोडे फावटी मोगाच्यान बऱ्या खातीर कश्ट जातात थोडे आवय आपल्या भुरग्यां खातीर कितलो त्याग सॅक्रिफायस करतात न्ही कितलो त्याग सॅक्रिफायस करतात वय हेरांनी बरें जायचें म्हण कितले जाण आपणाचें आसलें सगळें दिवन दान दिवन तांकां बरें करतात आनी आपुणूच कश्ट जातात हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर कितले जाण समाज सेवा करतात कितले जाण पाद्र्याप सिस्टर आपले फुडार चिंतिनासतना पाद्र्याप जावन सिस्टर जावन निर्गती गतीन दुर्बळकायेन तांची सेवा करतात बऱ्यापणा खातीर कश्ट आनी नैसर्गीक कश्ट आसात मोगाच्यान भूंय नवी नवी जावच्या खातीर थोडे फावटी भूंय कामडी जाता थोडे फावटी ज्वालामुखी येता थोडे फावटी वारें वादळ येता थोडे फावटी विशेष पावस येता हे मोगाच्यान भूंय नव्यान नव्यान रुपीत जाताना थोडे कश्ट येतात हे इनएविटेबल कश्ट जावन आसा म्हणजे आमकां ते पयस करूंक जायना तसले कश्ट पूण आमकां पवित्र पुस्तकांत आनी देवाचे येवजणे प्रकार मोगाच्यान आमी सुजी जायले कश्ट जावन आसात रिडेम्पटीव सफरींग म्हणटा साल्वासांवाचे कश्ट समी जेजू मोगाच्यान साल्वासांवाचे कश्ट आसता आनी त्या आमचेय कश्ट त्या साल्वासांवाचे कश्ट करून घेतल्या वेळार मोगाच्यान आमच्या जिविताची नीज उतरवणी जाता कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रांत पयल्या वसरांत 20 आनी 4 वळीर आमी वचता कोलोसियन्स चॅप्टर 1 verse 24 हांगासर मोगाच्यान हांव हकेर करता सांग पावलो आमकां म्हणटा म्हाका कस सोसूंक व्हरतो संतोसू म्हाका आमकां तरी कस सोसूंक बेजाराय कित्याक कस सोसी जाय कित्याक हे दगदणी सोसी जाय कित्याक ही दुर्बळकाय सोसी जाय अशें आमी म्हणटा पूण सांग पावलो म्हणटा कस सोसूं म्हाका संतोश कित्याक जे कितें समया जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या कश्टांत उणेपण आसा तें हांव म्हज्या कश्टांत भरती करून दितां We can make our sufferings redemptive when we surrender our sufferings to the sufferings of Jesus and make them part of the sufferings of Lord Jesus. सासणाच्या जिविताक मोगाच्यान ते आमकां व्हरून पावयता सासणाच्या जिविताक आमकां उतरयतात they really help us to pass over from this life to eternal life. जेजूचे कश्ट जेजूक मरणांत थावन
पुनर्जिवानपणाक उतरयतात. पुनर्जिवानपणांत ह्या संवसारांत सर्गींच्या सासणीक जिविता उतरयतात. आमचे कश्ट मोगाच्यान आमी मोगान सोंसल्या वेळार देवाची येवजण, देवाची खुशी, देवाचो मोग, देवाच्या त्या सासणीक मांडावळीन म्हाका वांटो म्हूण हांवें घेतिल्ल्या वेळार म्हज्या जिविताची खूब नीज उतरवणी जाता. ह्या संवसारांतच आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवानपणांत आमी भागीदार जाता. सांत पावल ह्या विशयान म्हणटा फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 3ऱ्या वस्वरान 10व्या वडीर, म्हाका सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवानपणांत वांटिली जायजे म्हणून म्हाका व्हरतो आत्रेक पळया. म्हाका जमयाच्या पुनर्जिवानपणांत उतरवणी जायजे म्हणून म्हाका व्हरतो आत्रेक. देखून जर तर सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या खुर्साच्या मरणा पर्यंत हांव ताचे सारको जालो जाल्यार हांव ताच्या पुनर्जिवानपणांत ती वांटेली जातलो. तर म्हाका एक घडीभर आमी दोळे धांपून नियाळ करया. सोमी जेजू आमकां ह्या संवसारांतल्या नश्वर जिवितांत सासणीक जिविताक उतरोवंक आशेता. आमचेच थकी आमी सर्ग जडुल्या बरी ना. मनशा कोणाच्या पातका वरवीं सर्ग बंद जाल्लो सोम्या जेजून आपल्या खुर्साच्या मरणा वरवीं उक्त केलो. देवा लागीं आमकां राजी केलें, आमची उतरवणी सलीस केली. सोम्या जेजू तुज्या उतरवणेंत आमकां हर एकल्यांक भागीदार कर. संवसाराच्या सर अडकळ्यांचेर, वनवण्याचेर, वडण्यांचेर, ताळण्यांचेर ह्या संवसाराच्या परिक्षेंत आमी उत्तीर्ण जायशें कर, सुफळ जायशें कर. आमच्या जिविताचे कश्ट सगळे सोसूंक आमकां कृपा दी. तुजे थंय आमचे कश्ट, संकश्ट, सोडवणेचे, साल्वासांचे कश्ट जावन तूं बदल. ह्या वर्सा आमी प्राचिताच्यो करण्यो, हर एक दंडवणी, उपवास, प्राचीत, मागणें, पवित्र पुस्तकाचें वाचप आनी बऱ्यो करण्यो तुका मानता तसल्यो जावं दी. सोम्या जेजू तुज्या भोव पवित्र आनी सत्यवंत नांवान हांव मागतां. आमेन, आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थोड्याच वेळान हांगासर आमी बोपय सक्रामेंताचें आराधन आरंभ करतले. सगळ्यांच्या गरजां बसत आमी मागतले. देवाच्या उतरांचेर आमी नियाळ केलो. देवूच आमच्या काळजांत उलयलो. आतां सोमी देव आमचे समोर बोपवित्र सक्रामेंतांत हजर जाता. सोम्या जेजूक आमी स्वागत करया. गावन गीत सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेलां. आमच्या दैवीक गायना कोंकणी भक्ती गितांत गीत नंबर O11 पान नंबर 192 अपुर्बायची उतरां ही सोम्याक आमी काळजांत तावन ह्या उतरांनी गावन म्हणया. लेट अस सिंग. Lord, I am thirsting for you. Lord, I have come seeking your refuge. Bless me. मोजा तुका हांव तानेला. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. कोना लागीं सोम्या वसो आमी. तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सोम्या वसो आमी. तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुज्या स्वत्रान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावो म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला.
आस्रो सोदून तुझो आयला सौम्या आस्रो सोदून तुझो आयला आस्रो सोदून तुझो आयला सौम्या आस्रो सोदून तुझो आयला तूं सौम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन व्हरचो तू सौम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन व्हरचो तुज्याच अज्ञान म्हाका पवित्र कर तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर तुझ्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुझे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर सोम्याक हात उबार म्हणया सौम्या मुझ्या तुका हांव ताणेला सौम्या मुझ्या तुका हांव ताणेला आस्रो सोदून तुझो आयला सौम्या आस्रो सोदून तुझो आयला आस्रो सोदून तुझो आयला सौम्या आस्रो सोदून तुझो आयला आस्रो सोदून तुझो आयला सौम्या आस्रो सोदून तुझो आयला आस्रो सोदून तुझो आयला सौम्या आस्रो सोदून तुजो आयला सोमी जेजू म्हणटा बापान वडयलेले कधी खरीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना आनी जो कोण म्हजे सरशी येता ताका हांव केदींच पयस करिना जो हांव सवांजेल 4:4 वळ बापान मोगाच्यान वडयल्ले खरीत आमी बोपय सक्रामेंताचें आराधन करून ताच्या समोर आसोवंक आमी शकना बापान मोगाच्यान म्हाका तुका वडलां येरेमिया प्रवादीच्या बुकांत 1 वसरांत 4-5 वळीर आमी वाचता आवयच्या गर्भांत आसतनाच मोगाच्यान म्हाका आनी तुका देवान मेंसलां आज ह्या बोपय सक्रामेंताचें आराधन आमी करीत जे संवसारांत खंयसर आमी आसल्यार खंयच्याय देशांत जावंक पुरो अमेरिका या युरोप ऑस्ट्रेलिया या हाँगकाँग या भारत देशांत आनी विशेश जावन ह्या कुर्ला भाग्यवंत कुर्साच्या फिरगजेंत खंयसर आमी आसल्यार आमी सांगाता मेळा अशें मोगाच्यान देवाची कृपा आमकां आवयच्या गर्भांत आसतनाच मेजता संवसाराच्या स्थापने आदींच देवान म्हाका तुका ताचे समोर पवित्र जावच्या खातीर विंसलां एफेसकारांक बरयलें पत्र 1 वसर 4-5 वळ सोम्या जेजू थंय मोगाच्यान आमकां विंसलां आनी सोम्या जेजून मोगाच्यान 2000 वर्सां पयलें त्या कालवार पर्वतार त्या 3 खिळांचेर उमकळटा आसतना व्हडल्या वळवळ्या मदें अगणीत त्या दुखी मदें सोसूंक जायना तसल्या त्या बांदपासा मदें हाक बोब मारल्या म्हाका थान लागल्या आय थर्स्ट द लॉर्ड इज थर्स्टिंग फॉर यू एंड मी ताका आसा ती थान आमी ताका तान येवचे की चड तो म्हाका तुका तान येता कित्याक तो तान येता आमा समेस्तांचे शिराप ताच्या खुर्साच्या खिळावन आमकां त्या शिरापांतले सुटका दिवच्या खातीर गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 3 वसरांत 33 वळीर आमी वाचता पळय आमा समेस्तांक त्या शिरापांतले सुटका दिवच्या खातीर स्वामी जेजू क्रिस्त त्या 3 खिळांचेर त्या गोलगोथा कठ्ठ्यांच्या सुवातेर आकाश आनी भुंय मध्ये उमखळ्ळो त्या वळवळ्या मध्ये तो म्हाका आनी तुका आमच्या फातकाच्या बांदपासांतले आमच्या मरणाच्या जाळांतले तो आमकां सुटका दिता त्या देवाचो मोग त्या सोमयाचो मोग आमी नियाळ करया ह्या करेस्माच्या दिसा सदां न्हीद म्हणल्या बरी आमी तो नियाळ करया आनी आमी गावया तें गीत क्रिस्तचो मोग तो कसो तो आटापसो आमच्या दैवीक गायना कोंकणी भक्ती गितांत गीत नंबर E6 पेज नंबर 50 आमच्या मालगड्यान थावन गायलेलें आपुरबायेचें गीत हें क्रिस्तचो मोग तो
कसो तो आटापसो विसरोंक कोणाक जायतो मीत मेर नासलेलो क्रिस्ताचो मोग तो खावणे थावन कुर्सा पर्यंत मोग ताणें केलो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो क्रिस्ताचो मोग तो Cristaso mokto kosoto atapso Visrokona zaito mit menastolo Cristaso mokto Kaune tavun kursa paryan moktane kelo Mogaso samskar tane moganam kandilo Cristaso mokto स्वामी कितलो उदार काकुतीचें भंडार स्वामी कितलो उदार काकुतीचे भांडार सर्वांदिता आधार भोगसूंक सदांताया रक्ताच्यो झरी वारयल्यो ताणें कुर्सा आमचे पासो दिसात मागता तो सर्ग क्रिस्ताचो मोग क्रिस्ताचो मोग कसो तो आटापसो विसरूंक कोणा जाय तो मीत मेनासतलो क्रिस्ताचो मोग मोसोर ताचे थंयना दुसऱ्यांचो मात्र हुस्को हांकार ताचे थंयना कितलो बळो खालतो मोसताचे थंयना दुसऱ्याचो मात हुस्को हांकार ताचे थंयना कितलो बळो खालतो आवयसो मोग पर्यंत लजे घालसो मोग तो खंयसर कोणी येदोळ देखो नासलो मोग तो क्रिस्ताचो मोग तो क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो वाटापसो विसरूंक कोणा जाय तो मीत मेनासलोलो Cristaचो मोग खावणे तावन कुर्सा पर्यंत मोताने केलो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो क्रिस्ताचो मोग क्रिस्ताचो मोग आटापसो विसरूंक कोणा जाय तो मीत मेनासतलो क्रिस्ताचो मोग तो भोवमोगाच्या न्हू आमच्या नियाळाक आमी लुका सवांजेल 500 अवसर आमी काडया थंयसर 17व्या वळीर तावन आमी वाचया 20 आनी 6 वळ पर्यंत Let us read the Gospel of Saint Luke, chapter 5, verses 16 to 27. And then, sir, 20 आणि 6 वळीर in verse 26 we read, समेस्त थटक्क जाले आनी देवाक वर्णूंक लागले आनी भिरांतीन म्हणाले विचित्र घडितां आज आमी देखली. Everybody was amazed that they have seen wonderful things. कसले अद्भुतां तांणी पळयलीं सोम्या जेजून एका आरिगाराक गूण केलें आनी हें गडीत मोगाचें न्हू आमी नियाळ करया. जेजू आरिगाराक गूण करता आनी त्या आरिगाराक 6 जण उखल हाडून येतात आनी जेजू आसच्या त्या सुवातेर तो एका घरा भितर आसलो वयर पाकें आसलें ल्हानसो दारवाटो आसलो आनी लोक सगळो जेजूच्या भोंवतणी आसलो दारा भायर आसलो देखून जेजू लागीं ताका व्हरूंक जालें ना देखून आमी जाणाव घराचें पाकें खाण ताका सकला देंवयता जेजू मुखार आनी जेजू ताका गूण करता.
ह्या गणितांत जायते लिसांवां आमी शिकयत. त्या आरिगाराक आर मारलेली म्हणजे ताच्या कुडींत जीव आसलो. तो मरोंक ना, जीव आसा, पूण ताच्या कुडीन कांयच करूंक शकना. देखून हेरांनी ताका उखलना दिसय. हात आसात पूण हात वापरूंक जायनात, पांय आसात पूण चलोंक जायना, ताका मेंदू आसा सारकें चिंतूंक जायना, ह्याका ताका काळीज आसा काळजान सारकें भोगणां भोगूंक जायनात. ह्या कितेंच काम व्यापार वैवट शेतां भाटांनी वावर he cannot do anything though he has the body. So one who is paralyzed has a body and he has got his life, he has got his soul alive, yet he is not able to do anything. आमच्या जिवितांत ही मोगाच्यान तशें जावयेत. आमकां देवान बरें शिकप दिलां, शिकप आसा पूण थोड्यांक वापरूंक तें जायना. ताळो आसा, गावंक येता आसतना घाग येतात, या उलयता आसतना भिरांत दिसता, हात पांय कामतात. जाणवाय आसा, बुदवंतकाय आसा, ती वापरूंक कळना. आवय बापायन जावन आयिल्ली बरी आस्त बदीक आसा, या आवय बापायन जावन आयिल्लें बरें बिझनेस व्यापार वैवट आसा, पूण तें वापरूंक जायना. आज एक भयण आयिल्ली गव्हर्मेंट व्हडले एका हुद्द्यार्थी आसा. शी हॅज गॉट अ व्हेरी गुड हाय पोझिशन. शी इज अ गव्हर्मेंट एम्प्लॉई, बट देन शी हॅज गॉट सिवियर मायग्रेन हेडेक and no doctor is able to diagnose what exactly is the cause, but she is not able to carry out her responsibilities as a mother, as a wife, and as a grown up woman of 40 years of age, and she is not able to carry out her great responsibility as a government officer. आर मारयेत मोगाचेनो आमकां मोतीक, आर मारयेत आमच्या भोगणांक, आर मारयेत आमच्या शिकपाक, आर मारयेत आमच्या धेण्यांक, आर मारयेत आमच्या ग्रेस्कायक, आर मारयेत आमच्या सामाजीक जिविताक, आर मारयेत आमच्या जिवितांत आमकां आसच्या त्या हुद्द्याक, आमच्या व्यापार वैवटाक. आमचें तें आसा पूण तें बऱ्या तरान वापरूंक तें जायना. आनी असल्या वेळार मोगाचेनो आमी आमचेच तकी देवा लागीं येवंकी थोड्या जाणांक कस जाता. त्या आरिगारा समिया जेजू लागीं घेवंक सयत कस जालें. 14 जाणांनी ताका उखल हाडलें आनी तांच्या भावार्था वरवीं तो बरो जालो. मोगाचेनो थोडे फावटी हेरांनी आमकां समिया लागीं हाडी जाय पडटलें. खरेंच म्हाज्या दिसांनी मोगाचेनो आमी जाणाव आमकां भोव गरजेच्यो संगती आमी करी जाय आसल्यो. वी हॅव द लेंटन ऑब्झर्वन्सीस, फास्टींग, abstinence, prayer, scripture reading of the lives of the saints, good works of charity. There are many things that we can do. But we must also remember, we must bring people to God. There is no greater charity than bringing people to God. I always meditate upon the Samaritan who took care of the man who was wounded in the hands of the robbers. He poured the wine on him. That is, wine is a symbol of the precious blood of Jesus. He poured the wine and he paid the price. ताणे दोन ताजे लागीं आसले थोडे नाणी दिले मातनी कितेंय बाकी आसल्यार हांव उपरांत येवन फारीक करता. सोम्या जेजून मोगाच्यान कुर्सार मरोन आमच्या पातकाचें मोल फारीक कर आमकां बाचाव केला. त्या सोम्या जेजू लागीं मोगाच्यान हेरांक हाडचें, हेरांनी बाचाव जायशें करचें. आमच्या जिवितांतली भोव वर्ती खरणी हेरांची बाचावी आनी म्हज्या आत्म्याची बाचावी. देखून खरेंच म्हाज्या दिसांनी मोगाचेनो आमचीच बाचावी आमी जोण घेवची. ती जोण घेवंक जायना जाल्यार मोगाच्यान आमकां आर मारलेल्या बरी. हेरांनी आमकां हाडी जाय सोम्या जेजू लागीं. हेर आमकां हाडटा आसतना जावं पुरो आमची आवय बापय भाव भयणी हेरांनी हे याजाक या बरें प्रवचन दितले रेते दितले तांचे लागीं आमी वेचचें आनी तांचे द्वारे तांची बोधबाळ आयकोन तांची सालां आयकोन थ्रू देअर कावन्सिलींग कमिंग बॅक टू द लॉर्ड अँड बीइंग हील्ड ऑफ आवर पॅरालिसीस. Where am I paralyzed in my life? This is the time to meditate upon, reflect upon, and accept before God. I am paralyzed. I am not able to use my talents, my gifts, my body, all the blessings that I have. आणि सोमी जेजू मोगाच्यानो आमकां गूण करता. कशें आमकां गूण करता? पाकें खाण ताका सकला देवयल्ल्या वेळार सोमी जेजू ताका पळयल्लेंच म्हणटा, तुजीं पातकां तुका बोगसालीं. आरिगाराक एका थरान मोगाच्यानो बेजार जालें जावं की बरो. ताणें जितलें आपणाक गूण करता म्हणून जेजू म्हणटा, तुजीं पातकां तुका बगसालीं. तितल्यार ताका बेजाराय जाल्यार
ताजे सांगात्यांनी म्हळें आसतलें भिये नाका एक पावटी समी तुजें तें वावरून सुरू केल्यार तुजी कंडी जावन पिडा गूण जाता मोगाचें समियान जेजून पयलें आमची परिक्षा करची जर तर आमी दाक्तराक गेल्ल्या वेळार तो आमची पल्स पळयता तो आमचें हार्ट बीट पळयता आमचें स्टूल आनी ब्लड टेस्ट करता आनी आमची पिडा कितें गी म्हणून तीर्प दिता जेजून मोगाचें आमच्या जिवितांत आमकां दिवचें तीर्प इट इज द जजमेंट दिस इज द एनालिसीस that because of our sins we are paralyzed, because of our sinful habits we are paralyzed and we need the Lord to tell us. उपरांत जेजू म्हणटा ताका उठ घे तुजें हांतोळ आनी चल कित्याक मोगाच्यान सांजे हांतोळ घेवन चलोंक ताका सांगलें ते दोळपर्यंत त्या हातोळणाकच तो चिडको नासलो त्या हातोळणाकच पटलून धर नासलो मोगाच्यान आमच्या जिवितांत सबार फावटी आमी रडचें जावन आसा आमच्या आवय बापायन आमकां शिकप दिवना आवय बापायन तेंचो शिकप दिलें आमचो धनी सारको ना आमचो मॅनेजर सारको ना म्हजो सुपरवायझर सारको ना म्हज्या हाता सकला काम करतलीं सारकें ना म्हजे वेपार वयवाटाचो जागो सारको ना म्हज्या जिवितांत ते कश्ट जाले हे कश्ट जाले ताणें म्हजो फायदो जोडलो आनी म्हाका म्हजेर बलात्कार केलो ताणें म्हजो फायदो जोडलो ताणें म्हाका लुटलें आमी हेरांक दूर जाता मोगाच्यान ह्या दूरसोण्याकच आमी वेंग मान रावता समी जेजू मोगाच्यान खुर्सार उमकळ्ळो ताज्या खुर्सा ताणें वेंग मारली त्या खुर्साचो ताणें उमो काण गेलो आनी खुर्सार अक्रेस तेंबो रगत सयत व्हारोवन तो मेलो ताचें तें मोगाच्यान पुनर्जिवनपण आमकां मेळ्ळां तर सांत पावल आमकां म्हणटा कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या अवसरांत 20 आनी 4 वळीर कोलोसियन्स चॅप्टर 1:24 मोगाच्यान म्हाका कस सोंसचें म्हळ्यार संतोष तुमकां संतोष की डू यू रिजॉयस इन युअर सफरिंग्स सेंट पॉल सेज आय रिजॉयस इन माय सफरिंग्स बिकॉज I participate in the sufferings of our Lord Jesus. I fulfill, I complete what is lacking in the suffering of our Lord Jesus. समी ह्या जेजूच्या कुर्साच्या मरणांती कुर्साच्या कश्टांत कितें वणेपण आसा हांव म्हज्या कश्टांद्वारे भरती कर दिता मोगाच्यान आमच्या जिविताचे कश्ट आमी साल्वासांवाचे कश्ट काडून घेया जेजून त्या आरेकारा म्हळें उठ आजच तुका हांव उठयतां पूण तुज्या हांतोळण घेवन चल आनी केदींच तुज्या कश्टांक तातवारांक तूं पटलून धरून रावं नाका आरावन धरून रावं नाका तांतून सुनिधोवन रावं नाका मोगार सोमयाच्या बळान तूं चल मोगाच्यान सोमयाच्या बळान आमी चलया सोमया थंय साल्वासांव जोड घेवन आमी चलया सोमया थंय आशिर्वादीत जावन आमी चलया सोमयाक साथ जालें कितेंच ना आनी एक उतर उलयल्या पुरो तुजी पिडा गूण जाता तुका बरें काम मेळटा तुका समृद्धी ग्रेस्काय सगळी मेळटा पूण तुज्या जिवितांत सोमयात थावन साल्वासांव जोड घे तें साल्वासांव तुज्या कुटुंबांत वांटून घे सेस समारा वांटून घे खंयसर तूं आसाय थंयसर एक महिमेचे देवाक मानवाचें तसलें जिवीत तूं जिये मोगाच्यान आमी दोळे धांपया समयाक आमी म्हणया समया म्हाका आपुडास ह्याच घडी आपूड जीसस टच मी एट दीस वेरी मोमेंट टच मी एंड हील माय पॅरालिसीस इन वीच एरिया ऑफ माय लायफ एम आय पॅरालायज्ड इन वीच एरिया ऑफ माय लायफ आय एम जस्ट लायिंग डावन ऑन दॅट मॅट आय एम नॉट एबल टू गेट अप एंड वॉक लॉर्ड मेक मी गेट अप एंड वॉक जेजू म्हाका उठोवंक आनी चलोवंक म्हाका फरमाय म्हाका कृपा दी जेजू आपड जेजू म्हाका आपड आमच्या कंताराच्या बुकांत आसा तें गीत पेज नंबर 169 L26 आपड जेजू म्हाका आपड आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय हात उबारनी बोपय सक्रामेंता तशीन हात करन तुवें आनी हांवें गवयेत आपड जेजू म्हाका आपड आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय आपूण जेजू म्हाका आपूण आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला खून कर जेजू म्हाका गूण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निभा आपूण जेजू म्हाका आपूण आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला गूण कर जेजू म्हाका गूण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निभा पातकी सियेन तुका भावार्थाना पडलें कश्टल्याक तुवें बरें केलें
भावार्थान हांव तुका सोम्या आजा पडता पायांताळा तुज्या सर पडता सोमिया जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी धनिया जेजू मागण्या गुमान तूं दी कुरपेची झजिणयेन म्हज्या सोमिया सदा स्तिवाळून दी कुरपेची झजिणयेन म्हज्या सोमिया सदा स्तिवाळून दी आपड जेजू म्हाका जेजू आपड आपड अमोली त्या रक्तान म्हाका तूं तेला भाग्यवान कोर्साच्या फिरगजेन कोरलांत हरी एकल्यान आपड म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवा मोगाच्यान आमी मागया आमकां मागोंक अवकाश भाग्यवंत कोर्साची फिरगज कोरला हांगाच्या विगारां बसत आमी मागया. Let us pray for the parish priests. Let us pray for all the priests in this parish, all the religious priests, all the religious men and women. Lord, touch them and heal them. Heal them of every sort of paralysis, even spiritual paralysis. We are not able to give witness to you, Lord. Bless us, Lord. Give us your grace. Bless all the priests and religious and leaders of the parish. Give us the enthusiasm to work for the kingdom of God. जेजू आपड जेजू आशीर्वाद घाल जेजू सर वाड हर आमच्या मुखेल्यांचेर सर आमच्या लिडरांचेर एनिमेटर्सांचेर विविध संघ संस्थांचेर समिया जेजू आशीर्वाद घाल आमचे सर विद्या संस्थांचेर. Bless our educational institutions. Bless all sorts of institutions in the parish. Bless all the businesses of our Catholics, all Christians, Hindus, Muslims, and every people of different religions and faiths. Bless all of them. Bless all our roads and bridges and buildings and malls and every business activity that is taking place. Bless the works and jobs of people, various jobs. Bless the whole place, Lord Jesus. When you bless, all our paralysis is gone. We are relieved from the spiritual paralysis. We are relieved from the religious paralysis. We are relieved. We are healed of mental paralysis, emotional paralysis, physical paralysis. And we experience your grace leading us. Samya Jesu tuja kurpen amka salai. सो सर्गा संसारा सो धनी तू जावन आसा सर्गी तांवदाड तू आमचे देणी पाटलाव करूं तुजो सदांच कालतेपणी बेसावानी बर मुजी जिनी सोमिया जेजू ताळ्याक मुझ्या कांदी धनिया जेजू मागण्या गुमान तूं दी कुरपेची झजिणयेन मुझ्या सोमिया सदांच वाळून दी कुरपेची झजिणयेन मुझ्या सोमिया सदांच वाळून दी आपड जेजू म्हाका आपड सांग सोम्या अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला गुण कर गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार आपड जेजू म्हाका आपड अमोलीक
त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. मोगाच्यान दोन्ही हात वयर करया आनी आमी मागया. आमच्या सर फिरगसकारांच्या गरजां पासत मागया. समी जेजू आमी मागता भाग्यवंत कुर्साची फिरगस करला. ह्या फिरगसल्या सर फिरगसकारांक तूं आशिर्वाद घाल. गांवांत परगांवांत खंयसर आसल्यारी कोरोना व्हायरस कोविड-19 पिडेवरी कश्ट जाल्यांक संपूर्ण तरान गुण कर, संपूर्ण तरान बरें कर. आस्पत्रेंत आसल्यां बरें कर. येदोळस पिडा येवन अस्कस जाल्यांक नवें त्राण बोळ दी. कॅन्सर पिडेस्तांक गुण कर. गांठी गांठी दुखता सबार जाणांक, आर्थरायटीस पिडा, गावट, दमरा गांठी अस्कस जाल्यात, जेजू तांकां गुण कर. पाय अस्कस जाल्यात, चलोंक जायना थोड्यांक नर्व्साचे प्रॉब्लेम, शिरांची समस्या, ताळो दुखतात, उबे रावतना ताळो दुखता. समिया जेजू तांकां गुण कर. मरणाच्या खटल्यार आसात, मरणांतीक पिड्या वरवीं कश्ट जाता. समिया जेजू मरोंक लागीं जाल्यार जेजू तांचेर आशिर्वाद घाल. थोडे जाण आस्पत्रेंत आसा, तांची सर्जरी आसा, सबार तरांचे कॅन्सर आसा, युट्रस कॅन्सर, ओवेरियन कॅन्सर, किडनी कॅन्सर, लिव्हराचे कॅन्सर, लंग्साचे कॅन्सर, थोड्यांक ब्रेनाचे कॅन्सर आसा. समिया जेजू सर कॅन्सर पिडेस्तांक गुण कर. जे कोण केमोथेरापी आनी रेडिएशन घेवन आसा, समिया जेजू तांकां बोळ दी, सकत दी. किडनी फेलियर जाल्ल्यांक समिया जेजू किडनी फेलियर जाल्ल्यांक गुण कर. लिव्हराचे समस्या आसल्यांक गुण कर. समिया जेजू काळजाची पिडा, डायबिटीस आसल्यांक गुण कर. फाटीच्या कण्याच्या समस्या आसात, स्लीप डिस्क आसा, L4 L5 ह्या अकरेची दी. फाटीच्या कण्याची हाडां अस्कस जाल्यां जेजू गुण कर. पेंगटांत विशेष दूख आसा, बसोंक जायना, काम करूंक जायना, बुसांची दूख आसा, स्पॉन्डिलायटीस, समिया जेजू गुण कर. म्हज्या मोगाच्या न्हू तुमकां जेजू गुण करनासतना, गुण करूंक आशेतना तुमी क्लेम दॅट हिलिंग, क्लेम दॅट हिलिंग. आपणा जेजू म्हाका गुण करनासा म्हूण पातया. तुमचे दोन्ही हात तुमच्या काळजाचेर दवरा, ह्या दोन्ही तकलेचेर दवरा. खंयसर पिडा आसा त्या जाग्यार दवर मागा. आमी हांगा हांव मागता, ह्या पवित्र जाग्यात हांव तुम्हाला समेस्तां खातीर मागता. तुमच्या सर गरजोचेर समर्पण दिया. कोणाकी थायरॉयडाची समस्या आसा, जीजस इज टचिंग अँड हिलिंग यू. तुमकां दोळ्यांची समस्या आसात, दोळ्यांची दिश्टवणे जाले, ह्या दोळ्यांचे शिरो अस्कस जाल्यात, जेजू आपडटा आनी गुण करता. कोणाकी ब्रोंकायटीस प्रॉब्लेम आसा, सायनसायटीस प्रॉब्लेम आसा, आनी मायग्रेन हेडेक आसा, जीजस इज हिलिंग यू. जीजस इज हिलिंग यू. वर्टिगो प्रॉब्लेम, कान आयकनातले, जेजू तुका एफाता म्हणटा, उक्तें जावं दी आनी तुजे कान उक्ते जातात. जेजू तुज्या जिबेचे समस्ये, ह्या तोंडाची कात विद्रूप जाल्या, सगळ्या आंगार सोरेसीस आसा, स्किन सोरेसीस, जीजस इज हिलिंग यू. जेजू तुका हृदयाची दूख गुण करता, ब्रेस्ट कॅन्सर गुण करता, जेजू बरें करता तुका. बावळ्यांची अस्कत काय जेजू गुण करता. ह्या दिसांनी परीक्षा बरयतात भुरगीं आमची, 10th exams, 12th exams, graduation, post graduation, PhD. Jesus is blessing your studies with wisdom, intelligence, memory power and all the blessings. Jesus is blessing you in your business. Your business will prosper, all your loans will disappear. You will have financial blessings to give back all your loans. All your bad debts will turn into good debts. All your money will come back. Your debtors will pay back to you. Your creditors, well, when they come to you, you will have financial blessings to give back all the loans. Jesus is blessing every job. He gives you promotion. Ask the Lord to promote you and He will be promoted. You will get a better position. You will be in a better situation, financial situation. Your great plans to go abroad, to have a visa, it will be fulfilled. Nothing is impossible for God. You will reach that country. You will migrate into that place, that town. And whatever money you have invested will yield more and more growth, financial growth. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Argan Jesu. Hoklab Jesu. Jesu kami परतून दोन्ही हात वयर कर म्हणया. आपड जेजू म्हाका आपड. आमोलीक त्या रक्तान तूं म्हाका त्या लायक. आपड जेजू म्हाका आपड. आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. आपड जेजू म्हाका आपड. आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. तुझ्या जाग्यार तुका दिमी घालूंक जाता जाल्यार दिमी घाल. इफ यू कॅन नील डावन. द लॉर्ड इज ब्लेसिंग यू. द लॉर्ड
stands up from his heavenly throne and he blesses you as we receive the blessings of the Holy Eucharist. भोवमुखाचे न्हू ह्या 3 दिसाच्या रितीरींत वांटो घेतल्या तुमकां समेस्तां हांव अभिनंदन पाठयतां. देवान तुमकां आकर्शीत केलें, समया जेजून तुमचेर आशिर्वाद घालो. ह्या रितीर वेळार जायते संदेश तुमी जोडल्यात, जायती लिसांवां तुमी शिकल्यात. ह्या संदेशांतय ह्या लिसांवांतय आमचें जिवीत देवाक महिमा दिवच्या रितीन आमी जिवया. दैविकलो रितीन मंदिरांत तावन हांगासर आजच्या याजकांत तावन हांगासर वावरतल्या समेस आमच्या भावा भयणी तावन तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. भाग्यवन कुर्साची फिरगस खुर्ला हांगासर फिरगस चोर फिरगस करा. आमी देव बरें करूं म्हणटा आमकां हो अवकाश दिल्ल्या पासून. आनी विशेशान फादर रॅन आलेक्स हांणी म्हाका फोन केलो. मानादीक बाब रॅन आलेक्स, आय एम ग्रेटफूल टू यू. देव बरें करूं आमकां हो अवकाश दिल्ल्या पासून. आमी आज मातनी तुमच्या पासत मागणें करूंक आमी मुंदरशितल्या. हांगासर कोण याजक आसात, हांगासर कोण वावरतात, ह्या विशयान तुमकां माहिती जायची जाल्यार हांगासर स्क्रोलिंगाचेर तुमी पळयलां येदोळस DCCMULKI.in डिवायन कॉल सेंटर मुल्की शॉर्ट फॉर्म DCCMULKIN. हांगासर वसा, थंयसर आमचे व्हिडिओ आसात, आमचो एड्रेस आसा. हांगासर रितीरे चलतात, म्हयन्याक 2 कोंकणी आनी थोडे फावटी इंग्लीश कन्नडा सगळो विभार थंयसर तुमकां मेळटलो. तुमकां मिसाची तेसां दिवची जाल्यार थंयसर मास इंटेन्शन्स म्हणून आसा. हर एका याजकांचे फोटो आसात आनी फातरापांचे फोन नंबर आसात. त्या फोन नंबरान फोन करनी तुमी आमकां तुमची मागणी, तुमचे तेसावां दंडियेत तुमच्या तेसावां खातीर आमी मागतल्या. परतून सर विकारांक तुमच्या फिरगसच्या आमी नामान पाठयता, आशिर्वाद मागता. सर फिरगसकारांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे पैकी 12 जाणांची म्हाका वळख आसा. तुमच्या फिरगसचे हाजे पयलीं हांव रितीर दिवंक आयलां. तुमी म्हज्या खातीर मागा, आमी तुमच्या खातीर मागता. देव सदांच आमकां ताच्या कृपेंत चलोवन व्हरून दी. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. थँक यू ईच अँड एवरी वन ऑफ